तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रॅक म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू पावला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रॅक म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रॅक म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रॅक म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू हात धरून तू चलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू चलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू चलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू चलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका ये मुझे लागी राव मुझे संगी ये मुझे लागी राव मुझे संगी आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राव म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रॅक म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू संस्कृती ते कळय म्हाका वाटली तेची जागय म्हाका संस्कृते ते कळय म्हाका वाटणी तेची दाखय म्हाका संस्कृती ते कळय म्हाका वाटली तेची जागय म्हाका संस्कृते ते कळय म्हाका वाटणी तेची दाखय म्हाका ये मुझे सोवे कर जीवित नवे ये मुझे सोवे कर जीवित नवे आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रॅक म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रॅक म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रॅक म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या समीया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचो एक वड सदांच तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जेजू ते मोगाच्या भावांनी आनी भयण्यानो आमी जायते पटी मिसाच्या बलिदानान भाग घेता आनी ह्या जाका आमी सदांय हे मिसाचें बलिदान भेटयता आमकां एक संवय जाल्या भेटयतल्यांकी संवय जाल्या आनी तातूंत भाग घेतल्यांकी संवय जाल्या पूण हे मिसाचें बलिदान भेटयतना गरजेचें कितें आमच्या गमनाक आमी हाडिचें कोणाक आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरिचें कितें आमी सतमान दिसे जेजून कितें म्हणा हें तुमी करा म्हज्या उगडासाक तरी कोणाचो उगडास आमकां मिसाच्या बलिदाना वेळार सुरू तावन आखेर पर्यंत आमकां जेजूचो उगडास येयचो ताणें केल्ल्या त्यागाचो ताच्या बलिदानाचो तुका आनी म्हाका आमकां उगडास येयचे आनी त्या बलिदाना मुखांत तुका आनी म्हाका आमकां कितें लाभलां प्राप्त जालां तें तुज्या म्हज्या आमच्या उगडासाक येयचें ताच्या कस बलिदाना मुखांत ताणें कितें केलां सर काळ्याच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर ताणें रगत वारयलां हें तुज्या म्हज्या आमच्या उगडासाक येयचें ह्या रितीन मिसाच्या बलिदानान भाग घेवंक आमी सुकल्या तर ताजे लागचें भक्षण मागया आनी हेरां आयल्यान देखून तांच्या सांगता आमी आयल्या म्हणल्यार मनोभावान आमी आयल्या तर एकामेकाचें भक्षण मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुतदारा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध त्या पासून सदांच हांव पार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पदवीदार देव आमचे काकलत करून सर आमची पातखां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोविया काकलत कर
Krista kakluka, Krista kakluka, Somia kakluka, Somia kakluka. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा बापा. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा बापा. ताका महिमा ससनाच्या ससना, ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा जेसू ख्रिस्ता. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा जेजू ख्रिस्ता. ताका महिमा ससनाच्या ससना, ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्रात्म्या. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्रात्म्या. ताका महिमा ससनाच्या ससना, ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या बोमंगळ बाप्पा, तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताच्या अमोलेक रक्तान तुवें आमकां सोडयलाय मात्र न्ही, ताणें वरयलेल्या रक्तावरी आमच्या पातकाच्या मोक्षाने तुवें आमकां जोन दिलें आसता. ह्या फळां पयतपणांत आनी बगेवनपणांत तूं जियोंक आनी तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ताच्या एकवटान सदांच आसूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. उत्पत्ती अवस्वर 14:18-20 पर्यंत. सलेमसोराय आणि परमोन्नत देवाचो याचक मेल्कीसदेक अब्राहमाक उंडो आनी दाकासरो हाडून आयलो आनी ताका आशिर्वाद दिवन म्हणालो, परमोन्नत देव सर्गा संवसार असो रचणार अब्राहमाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. सदैव जावं परमोन्नत देव, ताणें तुज्या दुस्मानाक तुज्या अधीन दिल्यांत आनी अब्राहमान आपणे स्वाधीन केल्ल्या सर्व वस्तूंचो दांतलो एक वांटो मेल्कीसदेकाक दिलो. देवाचे उतर हे. देवाचे ओडकार. सृष्टी आरंभतावन आसलेल्या बापा, आरंभ अंत नातलेल्या रूपा, सर्ग संसार रचलेल्या देवा, नमान तुका, प्रणाम तुका. सृष्टी आरंभतावन आसलेल्या बापा, आरंभ अंत नातलेल्या रूपा, सर्ग संसार रचलेल्या देवा, नमान तुका, प्रणाम तुका. नमान तुका, महिमा तुका, स्तुती तुका, ओगळाप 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 तुका. सकारुपार तुका आयकत हांव, मोगारुपार तुका जणाजा
जाताव सता रुपार तुका आमी मानताव अज्ञा रुपार तुका आमी भोगताव शब्द रुपार तुका आयकता मोगा रुपार तुका जाणा जाता सता रुपार तुका आमी मानताव अज्ञा रुपार तुका आमी भोगताव नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप तुका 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 संसाराचो उजवाड तुंच बाबा मनशाचो बापोय तुंच देवा सर्गीचो धनी तुंच धनिया पात्याचो आसरो तुंच सोमिया संसाराचो उजवाड तुंच बाबा मनशाचो बापोय तुंचो देवा सर्गीचो धनी तुंचो धनिया पात्याचो आसरो तुंचो सोमिया नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप तुका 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 कोरिंथकारांक बरयल्ले पयले पत्र अध्याय 11 वळ 20:3 to 20:6 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 26 सोम्याच्या जेवणाची कथा जे कितें सोम्यालाचे हांवें घेतला तेंच तुमकां हांव सांगून दिला म्हणजे सोम्या जेजून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो देवाक अर्घ दिवन तो मोडलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड तुमचे पसत दिवची हे म्हज्या उगडासाक करा तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली आनी म्हणलें ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो जितले पटी ती तुमी पियेतात तितले पटी ते म्हज्या उगडासाक करा कित्याक जितले पटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात देवाचे उतर हे देवाचे उडोवकार Alleluia, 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 Krista जय जय Alleluia, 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 Krista जय जय Krista जय जय Alleluia, Krista जय जय Alleluia, Krista जय जय Alleluia, Krista जय जय सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 9 वळ 10 to 17 पर्यंत Luke chapter 9 verse 10 to 17 5,000 लोकांक जेवण हेने धरून दोत पाटी येतस आपणे केल्लें सगळें जेजूक सांगी लागले तो तांकां वरेविंगड बेतसायदा नांवाच्या शहराक आपोवन व्हरून गेलो पूण ही खबर मेळटस लोकांचो जमो ताची पाट धरून गेलो जेजून तांकां स्वागत दिलो आनी देवाच्या राज्या विशयांत तो तांचे लागीं उलयलो आनी गुंजावची गज आसलेल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली तितल्या सांज जायता येयली 12 जण धरून दोतो ताचे सरशी येवन म्हणाले आमी हांगा एक सुरे सुवातेर आसा
थिंगा लोकां जम्याक तूं धाण सोड भोंवतणीच्या हळ्यांनी आनी भाटांनी वचून जेवण आनी बिडार बी मेळटा जाल्यार ती सोदूं. जेजून तांकां सांगलें, तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया. शिसांनी ताका जाप दिली, 5 उंडे आनी 2 माशल्यो शिवाय हेर कांय आमचे लागीं ना. नाजाल्यार आमी वचून ह्या जम्याक म्हणून खाण मोलाक घेजय जालें. दादलेस चड उणें 5,000 जातात म्हणयेत. तो जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, लोकांक सुमार 50 पंक्ती घालून बसया. तांणी तशेंच केलें आनी सगळ्यांक बसयलीं. उपरांत 5 उंडे आनी 2 माशल्यो तांणी हातीन घेतल्यो, सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिलीं आनी उंडे म्हण लोकांक वांटूंक शिसा लागीं दिले. लोक सक्क दादोशी जालो. सडीत उरलेले कुडके एकठांय करतना 12 दालीं जातीत. ते तांणी भरून काडले. देवाचें उतर हें वाखणे तुका क्रिस्ता. लोक सक्कड खावन दादोशी जालो. सोम्याच्या जेवणांत भाग घेवन तिस दादोस काय जोडूंक जेसूस आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, मदर तेरेसान म्हणलें एक उतार आसा. याजाकी दिक्षा जोडटले याजाकाक तिणें दिल्ली एक ल्हानशी कितें म्हणटात सला आसा. तुमी याजाक जावन तुमचें मिसाचें बलिदान भेटयतना हर एक दीस अशें चिंतून भेटयचें, हेंच तुमचें पयलें मिसाचें बलिदान आनी हेंच तुमचें निमाणें बलिदान. तुमी हें बलिदान अशें भेटयचें की हेंच तुमचें जायचें पयलें बलिदान आनी हेंच जायचें तुमचें निमाणें बलिदान. म्हळ्यार तातूंत संपूर्ण तरान त्या बलिदानांत मेतेर जावन हें बलिदान कोणा पासत, कित्याक, कोणें, केन्ना भेटयल्लें म्हणलें समजून. देखून मिसाच्या सुरवेर हांवें सांगलें, 6 फावटी आमी जायते फावटी आमी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतला. कायद्या प्रमाणे, सवये प्रमाणे. पूण आज आमकां आयकूंक मेळटा हेच्या दुसऱ्या वाचपांत कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 11 आनी 23 वयर कितें पळयलां? सोम्याच्या जेवणाची कथा. सोम्याच्या जेवणाची कथा. 6 फावटी आमी आमच्या संवसारीक जेवणाक सरी केल्ल्या बरी जालां. हांगा आमचें जेवण न्ही, सदांचें जेवण न्ही, सोम्याच्या जेवणाची कथा. सोम्यान तुका आनी म्हाका आमकां एक जेवण तयार केलां. देखून आमी म्हणटा सोम्या भुकेन आमी आय, तुजें खाण दी आमकां, उंडो सर्गी सोदीसो आमकां आयच्या. सोम्या भुकेन आमी आय, तुजें खाण दी आमकां, उंडो सर्गी सोदीसो आमकां. सोम्याच्या जेवणाची कथा. हें सोम्याचें जेवण म्हळ्यार कितें? ह्या जेवणांत आमी कशें भाग घेवचें? सांग पावल आमकां कोरिंथकारां बरोवन सारकें आमकां शिकयता, आयका. जे कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. कितें ताणें सोम्यांत हांवन घेतलां? तो आसलो की सोम्याच्या जेवणा वेळार? सांगा. पावल थंय आसले निमाण्या जेवणाचेर. तें निमाणें जेवण तो जेवलें. निमाणें जेवण तो जेवलें. हेरा शिसांक उडो मोण दिलो, ताका दिलें. हेरा शिसांक कालसिंतलें पिवंक दिलें, ताका दिलें. खंयच्या जेवणा विशयान तो उलयता? सोम्याच्या जेवणा विशयांत. सोमी जायची तुजें म्हजें आमचें जेवण आनी पिवण. कोण म्हाका खाता? सोम्यान कितें म्हणा? जो म्हाका खाता, उंडो खाता म्हणून ना. सोम्याचें जेवण म्हणटा सारकें समजून घेया.
जावं पुरांग आमी उडास काडटा पूण उडास काडटा काडटाना आमी सोम्याच्या जेवणांत आमी भाग घेवचो देखून पाऊल सांगता जें कितें सोम्या लागचे हांवें घेतला सोम्या लागच्यान हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिला. आतां सोम्या लागचें केदाळ ताणें घेतलां केदाळ घेतलां केदाळ ताणें जेजून येवन ताका म्हळें ही म्हजी कूड हें म्हज्या रागात म्हूण गालात घरां बरोवन हांव 2:20 तो कितें म्हणटा गॅलेशियन्स चॅप्टर 2:20 क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला कुर्साचें जेवण ह्या कुर्सार तयार केल्लें जेवण भाव भयणीनो सोम्यान असलें जेवण खंय तयार केल्लें तुका आनी म्हाका आमकां न्ही थंय निमाण्या ब्रेस्तारा म्हणटात न्ही खंय वयल्या माळयेच्या सालांत असली जेवण तुका आनी म्हाका आमकां सोम्यान तयार केल्लें कुर्सार मोजे खातीर मोजे पास म्हजो जेजू कुर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव कितें वाचलें गॅलेशियन्स चॅप्टर 2:20 क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला हांव आतां जियेता तो हांव न्ही आतां हांव जियेता तो न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता हें तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जालां क्रिस्ताच्या जेवणांत भागीदार जावन आमी सोम्या सेम एकवटल्यांगी खरेंच एकवटल्यांगी म्हणल्यार आमकां विचार कितले पुटी हर एक दीस म्हणल्यार बरें आमी बलिदान भेटयता आमी सद्या बलिदानांत भाग घेता केन्नाय तुका ह्या म्हाका आमकां ह्या पावला बरी वहन भोग लागीं क्रिस्ता सवे म्हाका कुर्सायला देखून क्रिस्ता सवे कुर्सायला देखून केळायला देखून क्रिस्ताचे एकवटांत हांव आसा सोम्याचें जेवण तुका आनी म्हाका आमकां सोम्या सवे एकवटायता आनी एकवटायचे आमी वाचता न्ही निमाण्या ब्रेस्तारा पयलेंच आमकां दाखोवन दिलां कोण क्रिस्ताच्या एकवटांत ना तो कोणाच्या एकवटांत आसा म्हणून पळय उंडो मोडून दिलो शिसांक दिलो वय जुवांस वांजेला 13:27 जॉन 13:27 जी क्रिस्ताच्या एकवटांत नातलो कोणाच्या एकवटांत आसा म्हणलें जेजू दाखोवन दिता तो उंड्यासो कुडको ताणें केल्या तो उंड्यासो कुडको केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो कोणा ते कित्याक तो सुंडो सगळ्यांक दिल्लो न्ही ही म्हजी कूड म्हूण सगळ्यांक दिल्ली न्ही हेंच म्हज्या रागात पिवंक दिल्लें वय की न्ही पूण हाजे भितर सैतान कित्याक रिगलो जुदासा भितर सैतान कित्याक रिगलो जुदास जेचे एकवटांत नातलो भाव भयणी देखून आसताच्या जम्याच्या एकवटांत आमी संपूर्ण आसचें रावचें आनी जिवचें चड गरजेचें पावला बरें म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही क्रिस्त हांव थंय म्हजे थंय जियेता देखून खरेंच तूं सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार उगडासाक तूं पवित्र प्रसाद सेवताय आनी कितें म्हणटाय जेजू आयला म्हज्या काळजांत आयला म्हज्या काळजांत हांव संतोषता जेजू रावला म्हज्या मनांत रावला म्हज्या मनांत हांव उल्हासता जेजू आयला म्हज्या काळजांत आयला म्हज्या काळजांत हांव संतोषता जेजू रावला म्हज्या मनांत रावला म्हज्या मनांत हांव हो एकवट तुवें आनी हांवें आमी जोड लागीं म्हळ्यार आमकां विचारया एफेस घरां बरोवन सांपावल सांगता न्ही 5:30 आमी जय जय क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे म्हणटाय का आमी ताचे कुडीचे सांदे आमी ताच्या कुडीचे सांदे एकवटांत आसचें सोम्याचे एकवटांत आसचें चड गरजेचें आनी सोम्या सोम एकवट जोडूंक तुका कितले अवकाश आसा खंयच्या नमनेर तुका तें साध्य जाता तितलें देखून हांवें सांगलें वन इन क्रायस्ट आमी क्रिस्तांव न्ही आमी क्रिस्त
क्रिस्ताचे आम्ही क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे आणि तो मस्तक कोलोसकांना बरोबर आम्ही वाचता न्ही अवस्वर 1 आणि ओळ 17 घे का तोस मस्तक कुडीचे तस मस्तक कुडीचे आम्ही जायचे त्याच्या कुडीचे सांदे सोमियानी एक आम्ही झाल्या सर्गीच्या खानात आम्ही एकवटल्या सोमियानी एक आम्ही झाल्या सर्गीच्या खानात केदिंग या संसाराक मुखार दवर नाकात बांबयन वो धर्म ही जाती बासी कुळी आणि काले संस्कृती आणि कायदे कानून रीती रिवाजो संस्कार नाका सोडा हांव क्रिस्ताचे एकवटांत सांगी म्हणलें सवाल आमकां विचारीचे हांव धर्मांत सांगी म्हणलें गरजेचें न्ही हांव संस्थांत आसा सभेंत आसा या हांव कुटुंबांत आसा आनी खंयच्या वाड्यांत आसा या पिरगजेंत आसा म्हणलें गरजेचें न्ही हांव म्हज्या सोम्याच्या एकवटांत आसांगी म्हणलें गरजेचें कोरिंथकारां बरोवन सांपावल सांगता न्ही ह्या 12 आनी वळू पयलें 12वी वळ आनी उपरांत 13वी वळ कशें कुडी सोमें सांदेक एकवटल्यात तशें जातकात लेखी नासतना भास लेखी नासतना कुळी लेखी नासतना धर्म लेखी नासतना हर एकल्यानी कशें सोम्या समें एकवटाचें ऐका कोरिंथकारां पयलें पत्र 12 वळ आनी 12 आनी 13 कूड एक जाल्यारी पळय कूड एक न्ही गे सांदे जायते आसात जायते सांदे आसात आणि कुडीचे ते सर्व माथ्यातान सांदे पांयाताळ कुडीचे जायते सांदे आसात हर एक सांद्याक आमी नांवान वळखता हर एक सांद्याक आमी नांवान वळखता पूण हर एक सांदो ह्या कुडी समेत एकवट लागीना सांदे जायते आसल्यार आणि कुडीचे ते सर्व सांदे जायते जाल्यार एकच कूड जाता आणि विंगड जाल्यार नमनेचे जाल्यार तरातराचे जाल्यार एकच कूड जातात एकाच कुडी समेत एकवटल्यात न्ही तेच परी क्रिस्ता तें घडटा आनी घडच सुरवेर तावन हांव तुमकां भोवमान सांगता हें गरजेचें ह्या जाग्यार आमकां तें गरजेचें आमी क्रिस्ता समेत एकवटल्या हांव गे म्हणून येस परी आमी कितें म्हणटा हेच परी क्रिस्ता तें घडटा आमी सोमेस्तानी पळय आतां जुदेवानी आणि हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जाणांनी कोण स्वतंत्र जाल्या तांनी आणि गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एक कूड क्रिस्ता तें एक कूड जावचे खातीर एका सत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला क्रिस्ता समेत एक कूड जावचे खातीर देखीन तुमचे थंय आनी खंयचो भेद आसा जाल्यार हांव ह्या सभेचो त्या सभेचो हांव ह्या धर्माचो त्या धर्माचो हांव ह्या इगर्जेचो त्या इगर्जेचो हांव ह्या वाड्याचो त्या वाड्याचो असलो भेद आसा जाल्यार आत्मीक एकवट जोडच्या खातीर हें सगळें आमचे तान आमी पयस करीत आमी क्रिस्ता समेत एकवटांत आसांव गे म्हणून क्रिस्ताचे एकवटांत आसचें चड गरजेचें आनी कोणा मारपात कितें वाचलें निमाणे एकच पवित्र आत्म्या थंय पवित्र स्नान घेतला आनी एकच आत्मो आमकां समेस्तांक पिवनसो दिला तो आत्मा आमकां एकवटयता तुजे थंय म्हजे थंय आमचें पवित्र आत्मा आसा जाल्यार वो पवित्र आत्मा आमकां सोम्या समेत क्रिस्ता समेत एकवटयता एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रां 4:3 एफिशियन्स चॅप्टर 4:3 पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यान देखून पवित्र आत्मा आमकां एकवटयता भाव भयणीनो हांवें तुमकां दाखलो दिला न्ही कशें हें सिमेंट आसा रेम आसा उदक कशें दोनांकी घट करता समजलें मग तुमकां रेमी आसा सिमेंटी आसा बरसून दवरल्यार तें घट जाता घट करचें कोणे उदकान त्याच प्रमाणे पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका बापा समेत पुता समेत एकवटयता घट करता आनी हो एकवट तुका आनी म्हाका आमकां जोड दिता पवित्र आत्म्यान सोलोनोरची सभा एकवटीत सभा आनी सुरवेली सभा कशी आसली धर्मताची कृत्या 2:40 आनी 2 कितें म्हणटा Acts chapter 2:42 सोमेस्त दमदूतांची शिकवण ऐकूनच्यान पळया कशी आयकतले
समेस्त धर्मदूतांची शिकोवण आयकोवच्यान शिकोवण आयकोवंक आमकां कितें जाय शिकोवण आयकोवंक जाय शिकोवण आयकोवच्यान भावपणाच्या एकतारान खंयचो एकतार भावपणाचो एकतार हांव सकाळीं येताना आमची देलपीन बाय आनी आमचो भाव रिच्ची थंय दोगांय उलयतना मेळ्ळी म्हाका खंय मुखल्या बागलार हो भाव आनी भयण सांगाता मेळ्ळ्यात गे म्हणटाना हांवें कंता सुरू केलें भावा भयणी सांगाता हांवूय रावता म्हणलें भाव आनी भयण दोगांय सांगाता मेळ्ळ्यात आनी बरें करून उलोवन आसतना तक्षण म्हज्या मतीक आयलें भाव आनी भयण सांगाता मेळ्ळ्यात भावा भयणी सांगाता हांवूय रावता पूण आतां तुका आनी म्हाका आमकां भावा भयणी सांगाता रावचे जाल्यार पयलीं आमी एक कोणाच्या एकवटांत आसाचे सोम्याच्या एकवटांत आसाचे देखून कितें वाचलें भावपणाच्या एकतारान भावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यान पळया गरजेचें थोड्यांगा मिसाच्या बलिदान भाग घेतात पूण उंडो मोडल्या पर्यंत उंडो सेवंक येनात तुमचो एकवट तुमी होगडायतात तुमी उंडो सेवल्ल्यात तुमकां एकवट मेळटा म्हणून न्ही तो एक कितें म्हणटात म्हज्या उगडासा करा वो उंडो सेवताना हांवें म्हज्या मतीक हाडिचे हांव म्हज्या जेजू समेत एकवटता सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी एकवट कालच अशें उलोवन आसतना आमचे मदें एक भयण आसा नांव काडूंक नाका म्हाका ती मोगार पडून काजार जाली म्हणून अक्रिस्तांवां लागीं तिका भायर गेलो सभेतावन मात न्ही इगर्जेक मिसाक गेल्यार तिका कुमगार हेजाक दिनातलो 6 वर्सां पयलें तिणें येवन म्हाका सांगलें अशें जालां फादर देखून म्हाका कुमगार दिना हांवें सांगलें तूं हांगा सोम्याच्या एकवटांत आसाय भावार्थांत आसाय तूं हांगा आयिल्ल्या वेळार येवन स्विकार कर कोणी दिनात न्ही तुका पदवी आसा अधिकार आसा हक्क आसा तूं सोम्याच्या एकवटांत भावार्थांत एकवटल्या तर हांगासर हेरां सांगता तूं एकवटांत रावल्या बरी सोम्याच्या एकवटांत तूं आसा तुका कळ्ळां जाल्यार भोगता जाल्यार स्विकार कर म्हणून हांव हर एक पटी तिका हांगा पवित्र प्रसाद दिता म्हजे विरोध कितलेय जण उपराटून दी तांकां जाय तांचे एकवटांत आसूंक तुका आनी म्हाका आमकां जाय पवित्र हें मिसाचें बलिदान कोणा समेत एकवटायता कोणा समेत तुका आनी म्हाका आमकां एकवटाय जाय जेजू समेत एकवटाय जाय न्ही आमच्या सभे समेत ह्या खाली पयलें जेजूच्या एकवटांत आसल्यार मात्र आमी एकामेकाच्या एकवटांत एकतारांत आसा देखून तूं वाचले आमी भाव बांदपणांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत पळय न्ही वो एकवट आपशेन तेना जेजे एकवटांत आसल्यार मात आमचे मागणे एकवटीत जाता नाजाल्यार ह्या दाळ्या पेटी मूग जाता कोण ना म्हणून हें कोणाक जाय म्हजो सैरा मदलो एकलो आमचे युट्यूबार आमचे मिस आयकताय की शिकोवन आयकताय म्हळ्यार ते 2 वरां कोणाक जाय ही म्हणटा तो म्हाका हाळे थंय तो येता खाली 20 मिनटांनी मिसी जाता 5 मिनटांची शिकोवणी जाता तें आयकल्यार पुरो म्हणालो खंयच्या एकवटांत आसा तो हांगा आमी सकाळीं 8 तावन सांजे 4 वरां पर्यंत अशें तूं आमी कितें म्हणटात भागीदार जाता गी आमकां वेळ गेल्लोस आतां ह्या विनवणेच्या मागण्यात फाटल्या 3 हप्त्यांत हांव निरंतर हांव भावां सांगत आसा आमकां कोणाकच वेळ इतलो गी म्हणलें बघूंक ना कसो वेळ गेल्लो म्हण कळना जर तर आमी एका मनाचीं जायना एका काळजाचीं जायना ह्या क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी नांव कंडी जावन आमकां ल्हानशें मागणी आमकां कितें जाता लांब जाता 1 मिनीट आमकां 1 वर लागता पूण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्यार आमकां 1 वरी 1 मिनिटा बरी देखून न्ही सोम्या काडसो 1 दीस 1000 वर्सां कसो न्ही सोम्याच्या पांयां तळ वेळ गेल्लोच कळटा गे देखून म्हणटा सोम्या काडसो 1 दीस हेर दिसा प्रास व्हरतो दी सोम्या रावलो दीस जिणयेन म्हज्या मोला देख दे जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता
तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पावता शांतीच्या बंदराक पावता. 6 वर्सां पयलें तुमी जाणात हांव हरयपटी हरेक हप्त्यांत ब्रेस्तराचें हांव कुटुंबाक भेट दितलो. आनी थोड्या वर्सां पयलें पिरगोजेन हांव रेतीर दिवन आसतना आमच्याच गांवच्या तांच्या कुटुंबांत ते 1 जाण याजक आसात. तांचो 2 जाण बिस्प आनी तांचो एकलो भाव गव्हर्मेंट हातूंत कामांत आसलो. तांचो बापूय ह्या बिस्पांचो आनी पाद्र्यापासो आनी ह्या गव्हर्मेंट कामार आसल्याचो भावाचो बापूय. ताची प्राय सुमार 90 लागीं तो अंतुळणार आसलो. 2 पूत बिस्पासो न्ही 1 पूत याजक आसो न्ही ताणें ताज्या त्या तो पोस्ट मास्टर जावन आसल्या पुताक सांगलें की म्हाका 1 फावटी फादर जेरीन येवन हांगासर घरा मीस भेटोवंक जाय म्हणून. आनी गेल्लो हांव तांच्या घरा वचून मीस भेटयलां भाव भयणी. तुमकां विचित्र दिसूं पुरो म्हाकाच विचित्र दिसलें. 2 पूत बिस्प न्ही 1 पूत याजक न्ही पूण ह्या म्हालगड्या मनशाक पळया न्ही भाव भयणी न्हू ताका गरज आसलें कसलें मिसाचें बलिदान. तुमकां हांगा मिसाचें बलिदान वेळार तुमकां लांब दिसता की लांब लांब मागणी लांब लांब कंतरां लांब लांब काल लितोजी म्हूण वखता गे अर्था बरी तरान वय मू हर एक हर एक गायन धरलें हर एक मागणें धरलें हर एक शिकोवन धरली वय मू. देखून हें गरजेचें असलो एक कितें म्हणटा परिसर आमी जेजूच्या एकवटांत आसतना आमकां आयकूंक मेळटा न्ही भोगूंक मेळटा. देखून कितें वाचलें तें परतून वाच Acts chapter 2 verse 42. सोमेस्त धमदूतांची शिकवण ऐकून सोमेस्त एकलो दोग न्ही. देखून हांगा कोणी शिकवण दितना हाज्या पयलीं सांगतना शिकवण दितालें अशें दिवचें की आयकताल्यांक आनीक आयका म्हण जायचें आनी आयकताल्यांनी अशें आयकचें की शिकवण दिताल्यांक आनीकय दिया म्हण जायचें. खाली आमी शिकवण दिवचे खातीर दिवचें नाका. रोंबाजे रिगाजे तुझे उतर मुझे भितर खाली 2 शब्द तुझे उतर मुझे भितर. आनी त्या दाळा भाव भयणी न्हू कितें जाता वास सोमेस्त धमदूतांची शिकवण ऐकूनच्यान शिकवण ऐकूनच्यान भावपणाच्या एकतारान शिकवण आयकल्ल्या वरी 7 जाणां जाल्ल्या वरी ही 7 मिस्तर गुट आमकां कळीत जाल्ल्या वरी आमचो एकतार म्हळ्यार समजाता म्हूण एकवट वाडटा आनी सडटा. ह्या एकवटांत उंडो मोडच्यान गरजेचें उंडो मोडटाना आमी उडासा काडीचे सोम्यान ताका आसतना मोडला तुका आनी म्हाका आमकां जोडूंक तुज्या आनी म्हणजे आमचे जोडाने करूंक. सोम्यानस म्हणा न्ही मागीर पाटी येता थंयसर जो वंजेला वचो 15 आनी वळ 5 हांव दाखवालो तुमी फांटे कितें म्हणालो जेजू. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5 वय हांव दाखवाल तुमी फांटे तुमी मुजे सवे एकवटलेले ते फांटे जो कोण मुजे थंय रावता. ऐका आज जायत्या जाणांक आमकां आमी आसा खाली एक्झिस्टींग म्हणटा आमी इंग्लिशांत. वी आर जस्ट एक्झिस्टींग नॉट लिव्हिंग. पूण मुजे सवे जो कोण मुजे थंय रावता मुजे थंय रावता म्हळ्यार एकवटता आनी जाचे थंय हांव रावता आनी कोण थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. तुमकां यथेश्ट फळ दिवं नाका गे सांगा. आसलेंच पुरो गे येदोळ केल्लेंच पुरो गे उरले दीस उरली वर्सां आनी यथेश्ट फळ दिवं नाका गे. जाय तरी कितें करीचे सोम्याच्या एकवटांत रावा न्ही सेवकाच्या एकवटांत सोम्याच्या एकवटांत रावा आनी कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात तांचे सवे रावा. खरेंच कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात तांचे सवे रावा. त्या तुमी कितें जातात
यथेष्ट फळ दितात. 30 वंटांनी दितली, 60 वंटांनी दितली येवच्या वर्सा, 60 वंटांनी ह्या वर्सा दितली, 100 वंटांनी दितली. यथेष्ट फळ दितात. आणि पळयता तुमी वो एकवट वाडटलो आनी सडटलो आनी यथेष्ट फळां हांगा तुमी पळयतल्यात, बेगीच पळयतल्यात. आमच्या भावार्थांत मात्र न्ही, आमच्या हर एका सेवेंत मात्र न्ही, आमच्या हर एका उदारपणांत मात्र न्ही, आमच्या त्यागांत, आमच्या सॅक्रिफिसांत, एकामेकाच्या गरजांत पावच्यात तुमी पळयतल्यात. आनी हे जर तुमी करूंक शकनात जाल्यार हाजो अर्थ सोम्याच्या एकवटांत आनी आमी येवंक ना, रावोंक ना. आता फाटी वचून वाच. भावपणाच्या एकतरांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्या. मागणे करूंक एकवट आसा जाल्यार वेळ गेल्लोच कळना. आनी हांवें हाच्या विनोदच्या मागण्या वेळार सांगलां, तुमची मागणी 1, 2 या 3 मिनटां मात करा, सगळ्यांक अवकाश मेळोनी म्हणून. थोड्यांक इतली उर्बा आसा की परतून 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 करनंत म्हळ्यार मागण्यो करनच, या उपकार बावडूनच, या बसोवणे परतून उडास हाडूनच, या हाच्या ताच्या हांच्या तांच्या विनवणे खातीर केन्ना त्या खातीर विनवणी करूंकच इतली उर्बा गी. मागीर हांवें 3 हप्त्यांनी तितकी 17 दिली. 17 जाण आसतना तांकां एक अवकाश मेळोन दी. पूण हर एकल्याक ती उर्बा उर्बा. आनी जर तर वो एकवट ना, आमी येता आनी खाली बसता. कोणी येवन खाली बसतात आनी उठोन वेता जाल्यार हाकाय अर्थ आसा, तुमी सोम्याच्या एकवटांत नात. कोणी येवन बसून कशें ओ कशें तो कशें ती कशें ही कशें उलयतात, ह्या मागणी करतात, पळोवन वेतात जाल्यार तें एकवट ना. गायन करतना थोड्यांनी गायन करून उरल्यांनी हात बांदून पळयल्यार एकवट आसा सांगा. सगळ्यांकी ताळयो पेट्यो म्हणटाना थोडी ताळयो पेटतात, थोडे हात बांदून रावल्यार एकवट आसा सांगा. थोड्यांक सगळीं उबे रावया म्हणटाना थोडे उबे रावतात, थोडे बसतात, एकवट आसा सांगा. हसून नासून म्हणटाना कोणी हसनात जाल्यार थोडी हसतात, थोडी हसनात, थोडी नाचतात, थोडी नासनात, एकवट आसा. पळया न्ही. पूण सोम्या तूं एकवट लाय जाल्यार इशीन तिशीन पळय न्ही, तो एकवट तुका कितें करता, हेरां समें एकवट येता. बांदपणाच्या एकवटांत आनी कितें केलें तांणी, उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्या. वांटेली जाता. वांटेली म्हळ्यार भागीदार जावचे. वांटेली जावचे म्हळ्यार वांटे घेतात. वांटेली म्हळ्यार समजता तुमकां, वांटेली जातात, तातूंत भागीदार जातात, तातूंत भाग घेतात. पण सोम्याच्या एकवटांत आसले आमी सगळ्यांनी भाग घेता. मागण्यांत भाग घेता, गायनांत भाग घेता, आनी कितें म्हणटात सेवेंत भाग घेता, गरजांत भाग घेता. हो संबंध आमी जोडून घेता. आनी मुखार वास. तिरासणेन आपलो वेळ खर्ची तेली. तिरासणेन देखून हांवें बरी उलो दिला. हांवें मात्र न्ही, हांवें केदां मागचें परत तूं विनवण्या वेळार मागलें. कोणें पळय तें बरें मन दाखयलां, ती उर्बा दाखयल्या, ही तिरासन सांबाळून करपा दी सोमी आमकां. नाजाल्यार पुग्गो बालून एकूच पुटी पुस्स जालो मागीर टुस्स जावचो नाका. साबारांची उर्बा अशी जाता. पूण सोम्या तूं एकवट लाय जाल्यार खंडीत अशी जायना तुजी उर्बा. केदाळाय ती उर्बा नवी नवीत. आमी वचता न्ही वेळापाच्या बुकांत अवस्वर 3 आनी वळ 22 बुक ऑफ लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22 सांगता, हर एक दिसा ती नवी खंय पळय ऐका. सर्वेस्परसो विश्वासी मोग. तुका सोम्याच्या एकवटांत आसाय तर सर्वेस्परसो तो विश्वासी मोग तुज्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत तुज्या सेवेंत केदींच सोंपाना ताचे काकुलती केदींच अंत ना. काकुल तुवें जोडल्या देखून ताच्या एकवटांत तूं रावला देखून ती सोंपाना. हर सकाळी ती नवी, हर सकाळी हर घडये ती नवी. खरेंच वर्ते तुझे विश्वासीपण, तुझे विश्वासीपण आवरवीं साथ दे. देखून तिरासन कोणें सांगलें म्हणून एक दीस आयलो येवन बसून पळया म्हण न्ही. सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यांक तिरासन सांबाळूंक आसा. भावार्थान तेरासन विश्वासपणान तेरासन तांच्या सेवेंत तेरासन तांच्या समर्पणांत तेरासन ती सांबाळटली. आनी कितें करतली? तिरासणेन आपलो वेळ खर्चितली. तिरासणेन आपलो वेळ खर्चितली. सोम्या खातीर खर्चिल्लो वेळ केन्नाय तुमी वेस्ट म्हणची दिनाकात. जेजू खातीर तुमी खर्चिल्लो वेळ
हांवें सांगलें न्ही दाविदाराक कितें म्हणटा सोम्या सोम्या काडचो एक दीस हेच जाग्यांनी काडच्या 1000 दिसां प्रास चड देखून तिरासनेन तूं सोम्या खातीर वेळ करचेताय ते दाळा वेस्ट म्हणचीन ते नाका व्यर्थ म्हणजे कितें म्हणटात कितें वाचलें तें तिरासनेन आपलो वेळ करसितेली तिरासनेन तो वेळ तूं करसिताय सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर आनी तरी आतां पाटी ओके हाच्या दुसऱ्या वचपाक पाटी देखून सोम्याच्या जेवणाची खाता म्हूण सांगतना सोम्यांत हांव कितें हांवें घेतलां सोम्यांत हांवें घेतिल्लें मात न्ही ताणें स्विकार केला मात न्ही सोम्याच्या एकवटान तो आसा पावलो सोम्याच्या एकवटांत आसल्या बरी कोणी आसलो की सांगा म्हाका आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे म्हणाचे जाल्यार ताणें कोण आसूं तो एकवटला हांव सोम्याचो पटलाव करता त्या परी तुमी म्हजो पटलाव कर म्हणून सांगायचें जाल्यार कोणाच्या एकवटान तो आसा कोरिंथकारां पयलें पत्र वचो 11:1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 11:1 सांग पावल कितें म्हणटा देखून जशे हांव क्रिस्ताचो पटलाव करता क्रिस्ताचो पटलाव जशें हांव करता तशे तुमी म्हजो पटलाव करा अर्थ कितें क्रिस्ताचो पटलाव करता म्हळ्यार अर्थ कितें तो सोम्याच्या एकवटांत आसा एक जावन आसा दाखवाली सोम्या फांटो एकवटलेल्या बरी देखून कालच्या शिकवणी तुमी काल तो त्या करूंक तो शकलो ते कश्ट सोसूंक तो शकलो सोम्या खातीर ताणें सोंसणीकायेन हर एक स्विकार केलें काल आमी आयकलां कितें सकट ताका सोसूंक मेळ्ळें म्हणून सोम्याच्या एकवटान नातलो कितें करता एक पिडा येता ना पानांन दे पाद्राड एक कश्ट आयले मागणें सोडलें कोणी कितें म्हळें हांगा येवचें सोडलें सोम्याच्या एकवटान जाल्यार कोणी कितेंय म्हणून दी देखून हांवें जायते फावटी सांगलां तुमी पुनरुत्थान जेरीच्या रेत्रेक येता म्हूण सांगनाकात हांव म्हज्या जेजूक मेळोंक येता जेजूक मेळोंक जाय म्हाका जेजूक मेळोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक मेळोंक जाय जेजूक मेळोंक जाय म्हाका जेजूक मेळोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक मेळोंक जाय सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा सर्वेस्परा कशें पळय सोम्या सोम्या एकवटलेल्यांचे हात वयर आयले हांगासान पळयतना अशें दिसता की सगळ्यांनी कशें हात वयर घालून स्तुती केली देखून सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक लाग सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा हांगा खाली मागणे मात्र न्ही हर एक सेवा सांगाता मेळून केल्ली कशी एक आमी सेवा करूंक शकता हांगा पळय आज ड्युटी आसल्या भयण्यांक दामपुरो पयस पयस जावन येता तांकां इल्लो वेळ जाता ती येवचे पयलें हांगा दुसऱ्यो भयणी उबे रावन सेवा करनासात आज म्हजें टर्न न्ही म्हजें काम न्ही म्हणून बसनात हांव पळयता तांकां सांगूंक ना हांवें कोणाकी पण हांगा पळयता ती येवन तांची ड्युटी स्टार्ट करता म्हणसर कोणी येवना जाल्यार हांगा दुसऱ्यो भयणी उठोवन सायडीक रावन येतेल्यांक जागो दाखोवन दितात सोम्याच्या एकवटांत आसलें हें म्हजें काम तें ताजें काम म्हणनात हें आमचें काम हें आमचें घर हें आमचें मिसांव म्हजें म्हाका म्हणलें कधी ना येना देखून सोम्यात हांव ताणें स्विकार केलें तसो आमकां सांगूंक सोदता कितें सोदता म्हणजे सोम्या जेजून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो देवाक अर्गान दिवन तो मोडलो पराधीन जालो त्या राती कोणें ताका पराधीन केलो परक्याच्या अधीन केल्लो कोणें ताका ताच्या शिसान आनी त्याच राती ताणें कितें केलो उंडो घेतलो देवाक अर्गान दिवन तो मोडलो देवाक अर्गान दिवन तो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड पळय मोडुल्लो उंडो म्हळें कितें ही म्हजी कूड देखून हाज्या पयलीं हांवें जायते फावटी तुमच्या उडासा काडलां त्या दीस निमाण्या ब्रेस्तारा निमाण्या जेवणार ताणें मोडुल्लो उंडो वय मू आनी म्हळें ही म्हजी कूड पूण असली कूड मोडुल्ली केदाळा ताणें कुर्सार वय मू माथ्या हातान पांया ताळा पर्यंत वय की न्ही तकलेचेर ताज्या
कांट्यांचो मुकुट मातणी हात केळयल्यात पांय केळयल्यात कडवळ उक्तें केलां झरमानांनी मारला मातणी ताज्या आंगार गायनातलो जागो ना संपूर्ण तरान निमानो तेंबोपर्यंत ताणें रगत व्हरून वगिनी इवन आज त्या जेवणाचो आमी उडास करीचे त्या सॅक्रिफिसाचो त्या त्यागाचो आमी उडास करीचे देखून हांवें म्हळें मुजे खातीर मुजे पासत म्हजो जेजो कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें बचाव केलो पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें बचाव केलो उंडो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पासो दिवची तुमचे पासो दिवची हे म्हज्या उगडासाक करा तो उगडास तुमचो उंडो मोडिल्लो उगडास हय मू पूण तो उडास करतना तुका आनी म्हाका आमकां हेजे उडास खंयचो उंडो मोडटाना हांगा मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी उंडो मोडिल्ल्या वेळार पळय देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आयल्या ती सुभागी म्हणटाना तुका आनी म्हाका आमकां हेजे उडास खंयचो ताणें कुर्सार समर्पीत केल्या ताच्याच कुडीचो आज हें तुज्या म्हज्या आमचे मती केसे हांगा खाली उडास मात्र सबार पोटी सबार जाणें सांगलें तुमी आयकलां म्हण फादर जेरीक मीस पेटोवंक परवानगी ना म्हण कोणाची परवानगी गरज ना तूं काय ना म्हाकाय ना हर एकल्यान आमी उडास काडूंक आसा ताजो त्याग ताजो सॅक्रिफायस ताजें बलिदान हें कोणें तुका दिवची पदवी न्ही अधिकार न्ही कित्याक त्या याजकाच्या याजकपणांत आमी भाग घेता म्हणून बेगीन तुमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या पयल्या वचपान मागीर तो सासणीक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो म्हणलें तुमकां बेगीन आयकूंक मेळटलें आनी आमी विंचून काडलेली पर्जा कोण रयाळ याजक वर्ग म्हण देवाचें उतार सांगता वय मू विंचून काडलेली पर्जा सोम्यासो एकवटलेली पर्जा कोण जावन आसा रयाळ याजक वर्ग त्या याजकाच्या वर्गांतले आमी मेल्किसेदेकाच्या याजकाच्या वर्गांतले आमी सासणीक याजक जावन जेजूच्या वर्गांतले आमी आनी हे संवसारी याजकपण अंतरता थोड्याच काळाचें पूण ताजें याजकपण प्लस ताजें बलिदान ताजो त्याग ताजो सॅक्रिफायस सदांच खाळ ही म्हजी कूड तुमचे पासो दिवची तुमचे पासो दिवचे सगळ्या संवसारा खातीर मनशा कुळा खातीर ताणें दिल्या हे म्हज्या उगडासाक करा मागीर हे जितले पुटी म्हणून सांगता मुखार ऐका तेच बरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें जेवण जातस आतां खाली हांवें तुमकां अशें उगडासा काडचें वायन केदाळ पियेतात जेवण जाल्ल्या उपरांत पियेतात गिया जेवणाच्या पयलें पियेतात तुमी सांगा समाजेंत पूण हांगा उंडो म्हण पयलें दिला मागीर तो जेवण जातस काल्स दिता कितें समजता तुमकां संवसारी जेवणां सरी करिनाकात ताणें कूड पयलें समर्पीत केली कूडच्या कितें म्हणटा ते कश्ट आटे विटे सगळे वय म्हणून पयलें आनी ताजी कूड बेसन जाली वय मागीर कितें वाडलें त्या कुडींत हें जाणा जाया ताणें काल्स घेतली काल्सीन ताणें कितें घेतलो तेच बरी जेवण जातस ताणें काल्स हात घेतली आनी म्हळें ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो पोरण्या सल्लांत सल्लो आसलो वय मू पोरनो सल्लो नवो सल्लो म्हण आसा की ना मागीर हेच्या शुभ वर्तमानान तुमकां कळटलें दोन मास्टल्यो म्हळ्यार कितें पोरनो सल्लो नवो सल्लो म्हणून ह्या 5 उंडे म्हळ्यार कितें कळटलें तुमकां ते 5 सुरविले जुदेवांक दिल्ले ते धर्मशास्त्र म्हणून पूण पोरनो सल्लो कितें जाल्लो शेळयेच्या रक्तान हें जाल्लो वय मू कसली बली भेटयल्ली पोरनो सल्लो आब्रामाचो सल्लो करतना शेळयेक मारयलें वय मू एक बोकड्याक बली भेटयल्लो वय की न्ही पूण हांगा हो सल्लो कितें म्हणालो जेजू ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्ली न्ही देखून आमी वाचता ते पाटये मागीर एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रां वचून 9 आनी 4 कितें म्हणटा बैलांचें आनी कालें बोकड्यांचें रगत घेवन न्ही ऐका हंतू भितर Hebrews chapter 10 verse 4 ऐका Hebrews chapter 10 and verse 4
कित्याक हा. बैलांच्या आणि बोकड्यांच्या रक्ताक केदींच पाप काडची सकत ना आणि तांतून इकरावी वळू हरिएक याजक दिसपडते आपले मणियार पोन चलयता उगडासाक हरिएक याजक आता तुम्ही पळयता सगळ्या संवसारांत याजक न्ही कोण तो फर्स्ट पाप साहेबातावन बीस साहेबातावन सकड याजक सकड मणियार हरिएक दीस दिसपडते आपले मणियार पोन चलयता आपले मणियार पण चलयतात आणि परत्यान तेंच बलिदान परत भेटयतात तरी ऐका मुझे उतार न्ही देवाचे उतार ह्या बलिदानांक पाप काडची सकत जेरीन भेटयल्ल्या बलिदानांत इकडच्या या जागांनी भेटयल्ल्या बलिदानांत या बिस्पानी या कार्डिनालांनी या पाप साहेबांनी भेटयल्ल्या बलिदानांत पाप काडची सकत काडची संसाराच्या मनशाकोळ्याचे पाप काडची सकत या बलिदानांत ना म्हणटा देवाचे उतार पूण आसा खंयच्यात ऐका पूण क्रिस्तान सर्व काळांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयले ती खाल्स नव्या सल्ल्याक तिरकेल्ली खाल्स म्हळ्यार ती क्रिस्तान सर्व काळांच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयले सर काळांच्या म्हणटाना तुमकां समजाजे तो येवच्या पयलें कोण येवन घेवन मरण गेले आता तांच्या पातकां खातीर आनी उपरांत आयिल्ल्यांच्या पातकां खातीर सर काळांच्या ते काळ वय गे न्ही जेजू येवच्या पयलें काळ नासलो गे वेळ नासलो गे युग नासले गे आनी मुखार आसात गे ना काळ वेळ आसा गे ना युग आसात गे ना सर काळाच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आता देवाचे उजवेशी बसला परत भेटा म्हणून ताका आतां पण ताणें भेटयल्ल्या बलिदानाचो तुवें आनी हांवें परत उगडास काडूंक आसा परत त्या त्यागाचो बलिदानाचो कोणीय तुका सोडयलां तर तूं आसलो तुका कितें जालें जिवावादी शिक्षा जाल्ली म्हणजे त्या जैलांत कोणी तुका सोडयला आनी भायर हाडला तुका उडास येता गी ना त्या सोडयल्ल्या मनशाचो जामीन रावन तुका भायर हाडल्या मनशाचो उडास येता गी ना मनशांकय उडास येता देखून ताजो उडास आमी विसराल्या आता फाटी येवन वास मुखार सांपॉल कितें म्हणटा ही खाल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो आनी हाजे उपरांत आनी एक सल्लो ना भाव भयणी रक्तान नवो केला हो सल्लो म्हळ्यार कळटा तुमकां एक करार एग्रीमेंट नवो सल्लो जितले पावटी ती तुमी पियेतात ऐका जितले पावटी तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा आतां जितले पावटी पियेतात म्हण तुमकां हांगा वायन पिवंक दिता ते आमकां पाव वायन पिवंक दिना देखून आमकां पिवंक मेळना देखून आमी उतार पाळिना म्हणा नाकात भावार्थान तुमी जितले पटी तुमच्या उडासा काडटात म्हजे खातीर रगत वारयला म्हजे खातीर कुर्सार मेला म्हज्या पातकांनी ताणें ताच्या अमूल्य रक्तान धुवन काडला हाज्या पयलीं आमी वाचलां पेद्रूचें पयलें पत्र वाचून 1:18 आनी 19 1 Peter chapter 1:18-19 तुका सोडयलां कोणें ऐका तुज्या पातकांतल्यान तुका मुक्त केलां कोणें ऐका तुमच्या पूर्वजांत देवोन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालिंतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणात अशें सोडयलेलें आतां ऐका अशें सोडयल्लें रुपयान न्ही वा भंगारान न्ही वा नास जातल्या मालान न्ही नास जावन येता त्या मालान न्ही बगार आतां ऐका आई बावेन आणि खतावेन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले दुस्मानाच्या इजांत जेजून म्हाका सोडयले दुस्मानाच्या इजांत जेजून म्हाका अशें सोडयलां तुका कोण्यानी रुपयान वा भंगारान न्ही वा नास जातल्या मालान न्ही नास जातल्या मालांनी न्ही बगार आई बावेन आनी खतावेन शेळयेच्या कोणती शेळी जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी
संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेले जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेले अशें सोडयल्लें शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान म्हणजे क्रिस्ताच्या जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान आनी वडोल कितें म्हणालो पावलो ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो पळयानी की भाव भयणीनो आज ताजी कूड ताणें दिल्या मात ताजें रगत ताणें दिलां तुका आनी म्हाका आमकां आतां पाटी येवन वास मुखार कित्याक जितले पावटी परतान तो सांगता जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोम्याचे मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात अर्थ कितें आतां जितले पावटी तुमी परत परत मिसाच्या बलिदान भाग घेवन तुमी आसता तेदळ पर्यंत तुमी गे आतां वो उंडो खातात आतां ताजें मांस कितें हाजे पयलीं हांवें सांगलां ताजें मांस कितें असली मांस कितें जावन आसा शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो म्हणटात पूण इंग्लिशान द वर्ड बिकेम फ्लॅश अँड ड्वेल्ट एमॉंग अस म्हूण आसा जुवांस वांजेला वसवरी 1:14 जेजूचें मांस म्हळ्यार कितें ऐका आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आतां शब्द म्हळ्यार कितें देवाचें मनीस जाल्लें कोणा थंय मांस जाल्लें कोणा थंय फ्लॅश जाल्लें कोणा थंय तरी जेजूचें मांस म्हळ्यार कितें देवाचें उतार आनी रगत म्हळ्यार कितें लेविटिकस चॅप्टर 17:11 ऐका लेविटिकस चॅप्टर 17:11 ऐका लेवी शास्त्रा वस्वर 17 आनी 11 ऐका रगत म्हळ्यार कितें कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा तुका आनी म्हाका आमकां मरणांतले ताणें सुटोवन ताणें आमकां कितें दिलां जीव दिला म्हळ्यार जिवीत दिलां आमी आमच्या पत्कावरी आमी कितें जाताले मरते आसले त्या मरणांतले तुका आनी म्हाका आमकां कोणें जिवंत उठयलां जेजून ताज्या रक्ता वरवीं ताणें आमकां विकतें घेतलां देखून परत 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 तुमी उडास काडटना कित्याक म्हणजे जितले पावटी ह्या खालसेंतले तुमी कितें कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात म्हळ्यार जितले पावटी उतार तुमी खातात या तुमी तुमच्या उडासा काडटात या परत परत तुमी ध्यान करतात ते स्वीकार करतात बावरतात तुमी सत म्हूण मानून घेतात तेन्ना आनी ही काल्स पियेतात काल्स ताणें तुका आनी ताज्या मरणा मुखांत तुका आनी म्हाका आमच्या मरणांत ताणें कितें केलां आमकां उठयलां आनी जीव दिला ही काल्स तुमी पियेतात ताज्या रक्ता वरवीं तितले पावटी सोम्याचे मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात तो येता म्हळ्यार परत येवन तुका आनी म्हाका आमकां व्हरता पर्यंत आमी कितें करतले ताणें केलो त्याग सॅक्रिफायस बलिदान आमी परत परत परगट करतल्या आज वगैरे रावल्या जायना खंयच्याय जेजू शिवाय कोणेय तुका सोडूंक शकना कोणी आसात गे रगत वारले खंयच्या सांता सांतीन तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे रगत वारयलां सांगा देखून हांव गोंया रितीर दिवंक गेल्या वेळार तें भाव सिमॉयस म्हणलो आसलो तो पयलीं तियात्र बरयतालो तियात्र म्हळ्यार नाटक गोंयांत तियात्र म्हळ्यार एक मिनी फिल्मा भशेन स्टेजीचेर गायनी आसा नटनी आसा मागीर कितें आसा हें आसा वाचनी आसा तशें तियात्र बरयतालो आनी ताका मागीर देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत तें सगळें ताणें सांडून तो आमच्या रितीरेक आयलो रितीरेक येवन येवन देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत तोय आमच्या सांगता देवाचें उतर दितलो ताका हांवें अवकाश करून दिल्लो बरें करून देवाचें उतर दितलो आनी ताज्या फिरगवजेंत एक दीस विगार म्हणटा की एका सांताचें फेस्त आसलें आनी हळे कोण तो त्या सांताचें नांव काडून सांगतना हळे ताणें तुमचे खातीर हें केलां तें केलां ताचें तुमी जिवीत तुमी समजून घेवचें ताचे बरी तुमी जायचे ताचो तुमी कितें पटलाव करचें म्हणटाना आनी उबे रावन त्या ह्या जाकाक म्हळें की सीदा म्हळें सक्कड लोकां मुखार तो म्हण अरे बाबा तो तुजो सांत आसा पळय तो म्हजे खातीर या तुजे खातीर कोणा खातीर मरोंक ना ताणें रगत वारोंक ना तुजे खातीर म्हजे खातीर सगळ्यां खातीर रगत वारयलो जेजू मात्र रे म्हणलो खंय धैर्यान हें सत वय की न्ही हें सत वय की न्ही हें सत कळ्ळेर परगट करीचे देखून तुमी खाली मानून घेतल्या पावना निमान कितें वाचलें कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात केल्यार मात पावना
आणि ही काल्स पियेतात हे रगत वारोन तुका जीवित मेळला म्हणून तुवें तुजें कर्णस लिपोवन दवरल्या पावाना तितले पावटी सौम्याचे मरण तो येसर तुम्ही परगट करतेल्या येता पर्यंत परगट करूंक आसा. हे सत मानून घेतल्या मात पावाना हे सताक आमी साक्ष दिवंक आसा, परगट करूंक आसा. देखून सांत पावल कितें म्हणालो, म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही, कोण जियेता म्हणालो, कोणाक मुखार दवरलो ताणें. हे परगट करूंक आसा. आनी ताजे उपरांत 27 ते 30 वर्ष पर्यंत जर तर ह्या रितीन आमी सोम्या एकवटाना आमी काल एक सवय प्रमाणे हांव सकड येतात म्हणून गुंपिनाली गोविंदा जावन येता जाल्यार तें बरोवन घालां कितें पुराय जाता म्हणलें का. देखून जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता वा सोम्याचे कालसिंतले सवय प्रमाणे सकड येतात म्हणून आमी लायनीर येता, सकड कितें म्हणटात करता देखून आमी करता. सवय प्रमाणे करतात जाल्यार फावो नासतना या उंडो खाताय तर तो सोम्याचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. पळया न्ही, जेन्ना तो सोम्याच्या एकवटान नाय, जेन्ना जुदासाक उंडो मोडून कुटको दिलो, कोण गेलो ताचे भितर, तरी ह्या भावार्थान तूं जर तर सोम्याचे उतार आयकना, ह्या भावार्थान ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर रगत वरयला म्हणून तूं स्विकार करिनाय, आमी कितें जाता कितें वाचलें, सोम्याचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. भाव भयणी, ह्या सतात हांव आमी केदीं पयस सरचें न्ही. हें सत मानून घेवन सदांच ह्या एकवटांत आमी आसूंक जाय. जर तर इल्लो दुबाव ना, हें पळय काल हें कितें सकड करतात म्हणून आमी करता म्हळ्यार आमी सोम्याचो कितें जाता, गुन्यांवकार जाता. ताजे विरोध आमी गुन्यांवकार जाता. ह्या पासून हर एकलो पयले आपली जर्ती करूं आनी उपरांत हो उंडो खाव आनी हे कालसिंतले पियेव. देखून हांगा पळया न्ही गे, सबारपुटी आमी येता इल्ल्या उपरांत ती सोम्या हांव फावो गे. देखून तूं हांगा आमी एक मागणें करता, पळय देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती, ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी म्हणटाना कितें म्हणटा आमी, सोम्या तूं म्हजे भितर येवंक हांव फावो न्ही, बगार एक उतार तूं सार आनी म्हाका कित्याक म्हणचे तें मागणें आमी कित्याक म्हणचे, आमी फावो न्ही म्हणलें बगा जाय आमकां, जाल्यार तो काकूळ दाखयता देखून आमी म्हणा जाय आनी आमकांच आमी फावो करी जाय. हांगा विनवणीच्या मागण्या म्हळ्यार सुरू सबार जाणें मागूंक सुरू केलें, सोम्या विनवणी करून हांव फावो गी, हांव फातके न्हय गी, म्हजे मागणें तूं आयकताय गी. ताजे उपरांत एक फावटी आमी उडास काडलो, त्या फारिजेवाचे मागणें देवान स्विकार करूं ना, त्या सुंकाकाराचे मागणें देवान स्विकार केलें. वय मू तो फारिजेव निट्टू बरवलो आनी कितें म्हणालो, ताचे बरी न्ही हाचे बरी न्ही. वय मू पूण मानवालो कोण देवाक, फारिजेव की सुंकाकार. जेन्ना आमी फातकी जावन आमकांच आमी खालतें करता आनी सोम्या मुखार आमची फातकां वळखून हांव फावो न्ही जाल्यार हांव विनंती करता न्ही. हर एकल्यानी सोम्या कडेन सोम्या म्हजी बिरमोत पाव म्हळें, वय मू सोम्या म्हजी काकूळूत कर म्हळें. वय मू आतां हर एका फातक्यान जावन दी, हर एका पिडेस्तान जावन दी, सोम्या सरशी हाडल्या वेळार म्हज्या फातक्याची काकूळूत कर म्हळें. वय मू सोम्याक तें जाय, तुवें तुजी फातकां वळख काडलीं जाय. जेजुआंचें पयलें पत्र वचो 1 वेळ 8 आनी 9 देजाळ तुकाच तुवें फावो करचें. हांगाय ह्या तूं आमी भाग घेवंक आमी फावो न्ही म्हणटना खालतेपणी आमी तें स्विकार करीचे आनी तुका आनी म्हाका आमकां तुज्या खालतेपणा वरवीं देव तुका कितें करता, स्विकार करता आनी तो भाग घेवंक तुका फावो करता. एका आमचे थंय पाताक ना म्हूण आमी म्हणून जाल्यार आमकांच आमी फटयता तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जालें. पूण आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार विश्वासी. पळय ऐका, आमची पातकां आमी खालतेपणी वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत म्हणलो देव आमची पातकां बोगसून आमकां सर्व खोटेपणांतली नितळ करतलो. पळया न्ही, देखून खालतेपण वळखूंचें चड गरजेचें आनी वळख काडल्या उपरांत तूं मानवाल्लो जाताय. तूं मानवाल्ल्या उपरांत तुजे मागणें तो स्विकार करता. देखून विनवणीच्या मागण्यांत भाग्येतल्यान केन्नाय चिंतूंक नजो हांव कांय नितीवंत न्हय, हांव कांय भाग्यवंत न्हय, हांव कांय सांत न्हय, तें न्हय चिंताप. खालतेपणी येवन ह्या सुंकाकारा बरी सोम्या मुखार आमची अस्कत काय आमची पातकां आमी वळखून घेतना आमी देवाक मानवताना खंडीत आमचें मागणें ताका स्विकार जाता. देखून हें गरजेचें. पाटी वचून कितें वाचलें, कित्याक जो कोण ही कूड
कितें म्हूण समजनासतना खाता वय जर पळ्या ही कूड आनी कितें म्हणटा मिसाच्या बलिदानांत आमी जर तर समजनासतना खाता आनी पियेता तो आपलीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. जर तर आमी फावो त्या रितीने भावार्थान आमचो भाग्य नाव तर आमी आमचीच ख्यास्त खाता काही आपलीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. देखूनच तुमचे मध्ये जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात. पळय म्हजे उतार न्ही आज भाव भयणीनो जर तर जावं पुरो एक काल एक सिंबल म्हणटा एक काल म्हणटा संकेत एका म्हणटा एक गुर्तू वय मग पूण ह्या गुर्ता मारिपा तुजो भावार्थ तूं सोमिया वय की न्ही तूं म्हजे भितर येवंक हांव फावो न्ही. त्या कोणे म्हणलें ती उतरां लुका संवंजेला वचप 7 आनी 7 ती उतरां तेंची काडल्यांत. ऐका लूक 7:7 शताधिपतीन कितें म्हळें देखूनच हांवें स्वता तुजे सरशी येवंक योग्य न्हय म्हूण तुजे सरशी येवंक हांव योग्य न्हय म्हणून म्हाका बगलें पूण एक उतर मात्र तुवें सांगल्यार पुरो म्हजो साकर बरो जातलो. त्याच प्रमाणे हांगा सोमिया तुज्या ह्या तूं बलिदानांत ह्या जेवणांत भाग घेवंक हांव फावो न्ही पूण तुजें एक उतार सांग आनी म्हाका तूं नितळ कर. उतार कितें करता हांव उलयल्ल्या उतरा वरी तुमी सवरून नितळ बेंडून तरी सोम्याक सेवंक तुका आनी म्हाका आमकां आत्मीक रितीन नितळ करचें कोणें. देखूनच हांगा भेटोवण्याच्या पयलें ह्या कम्युनियन म्हणटा आमी कम्युनियन म्हळ्यार कितें म्हणटा आमी प्रसाद वय उंडो आनी वायन मोडून तो दिवच्या पयलेंत हांगा कितें जाता पयलें देवाचें उतार दिता आमी. त्या उतरा वरी आमी कितें जायचें नितळ जायचें पवित्र जायचें. आमची मौन आमची चिंतना आमची उतरां आमचें बोगनां सगळें आमचें कितें जिवीत आसा फातकाचें हें सगळें तें उतार आयकून आमच्या भावार्था वरवीं तें स्विकार केल्ल्या वरवीं तें उतार आमकां कितें करता दोता नितळ करता आनी आमकां सोम्याक सेवंक स्विकार करूंक आनी आमचें तें येवन बिडार करूंक आमकां तयार करता. थिंगा साबार जाणांक शिकोवण नाका साबार पोटी न्ही तुमी पळयलां न्ही हांगा जायना तें हांगा भितर भायर आसले भितर धांवन येतात तांकां म्हणटा तें शिकोवन सुकोवंक नाका. पूण इगर्जांनी कितें जाता शर्मा सुरू जालो म्हणटा ना आनी मागीर तें येतात भायर वचून सिगरेट वडनो बिडी वडनो आनी कितें पान पराग आनी कितें खावन मागीर येवन ते पवित्र प्रसाद स्विकार करता वय मू. तसल्यांची गत कितें जाता आतां वास वडोल वासले निमाणे उतार 30वी वळ तुमचे मध्ये देखूनच तुमचे मध्ये जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात आनी हेर सबार मौन पावल्यान आनी जायते त्या पिड्यांत मौन पावल्यात. सोम्याच्या जेवणा वरवीं बलिश्ट मागण्या म्हळ्यार हें सोम्याचें जेवण भाव भयणीन जर तर आमी भावार्थान खरेंच समजून आमचो भाग घेता तर ह्या जेवणांतच देव तुका कितें करता नितळ करता पवित्र करता भाग्यवंत करता आनी तुजे ती पिडा आसा जाल्यार तुका गुण करता. जेजू तुजे भितर आयल्यार ताका कळीत ना गे तुजे भितर कितें आसा म्हणून कळीत ना गे. हरियपटी पवित्र प्रसाद सेवताना सोमिया तूं म्हजे भितर येता म्हजे भितर कितें आसा कल्माश आसा कितें म्हजें कितें वायट आसा गे आनी कितें हें आसा कितें सगळें म्हजें तान खाड म्हणून मागा. आनी त्या जाळा पळया त्या भावार्थान तुमी स्विकार करता तुमकांच भोगता वय हांव आयलो सोम्याक हांवें स्विकार केलें जेजू म्हजे भितर आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आयलो रायसर गिंसो म्हजो इश्ट जालो सोमी देव म्हज्या घरा आयलो रायसर गिंसो. खरेंच जेजू तुजे थंय आयला वय तर लुका संवंजेला वचोर 19:9 जेजू कितें म्हणालो आयच्या दिसा ऐका जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या. खंयच्या घराक खंयच्या घराक ह्या घराक म्हणजे ताणें येवन बिडार करच्या घराक मागण्याचें घर
कोड म्हजे मागण्याचे घर काळीज म्हजे मागण्याचे घर मन म्हजे मागण्याचे घर मागण्याचे घर कोड म्हजे मागण्याचे घर काळीज म्हजे मागण्याचे घर मन म्हजे मागण्याचे घर कुडुम म्हजी मंदिर देवाचे कुडीन म्हज्या भिडार देवाचे कुडुम म्हजी मंदिर देवाचे कुडीन म्हज्या भिडार देवाचे कुडीन म्हज्या राव सोम्या तूं सदां पाव सोम्या कुडुम म्हजे जावन आसा मागण्याचें घर कुडुम म्हजी जावन आसा देखून पळया न्ही तो भितर येतस हांगासर कितें आसा तें आसूंक न्हू सगळें तें भायर काडूंक शकता पूण आमकां कितें जालें मिसाच्या सुरवात सांगल्या प्रमाणे हो कायदो पाळूंक आमी येता सोये प्रमाणे येता आमी भावार्थान ताका स्विकार करूंक ना जाल्यार देखून सबार पिडेंत आमी निमान कितें वाचलें न्ही सबार देखूनच तुमचे मध्ये जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात अस्कत जाल्यात पिडेस्त जाल्यात जेजू तुका आनी म्हाका अस्कत करता सुटसुटीत करता खरेंच जेजू तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आयलां जाल्यार वय की न्ही देखून आज ह्या भावार्थान आमी स्विकार करी जे भाव भयणीनो देखून सो आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता लुका सुवांजेला वस्वर 9 आनी 10:17 एका वयर कितें बरलां 5000 लोकांक जेवण हें जेवण ही आतां जावं पुरो जेजून केल्लें व्हडलें अजाप पूण ह्या जेवणा मुखार निमाणें तुका आनी म्हाका आमकां मेळटलें हें जेवण खंयच्या जेवणाक आमकां वाट उक्ती करता म्हणल्यार समजतलें एका हेणे दमदूत पाटी येतस आपणे केल्ले सगळे जेजूक सांगी लागले तो तांकां वरे विंगड बेतसाइदा नांवाच्या शहराक आपोवन वन गेलो पूण ही खबर मेळटस लोकांचो जमो ताची पाट दन गेलो लोकांचो जमो कित्याक ताच्या फाटल्यान वेतलो लोकांचो जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो रास न्ही 3 दीस मुसार सबारपुटी आमी आयकलां वय मो 3 दीस 3 राती ताजे समय आसलो वय गी न्ही आनी एका जाग्यार ताजें तें सहजाप करतना जेजूक तांची बिरमत दिसता 3 दीस तावन ते म्हज्या सांगात आसात तांकां खावंक ना जेवंक ना पियोंक ना वय मो जाल्यार ते आसात म्हज्या सांगात कित्याक आयिल्ले ते खंयचे खाण खावंक आयिल्ले आसली काणी हें भाव भयण देवाचें उतार आनी आसली खाण पळया न्ही हें खाण तूं खावंक आशें येता जाल्यार तुज्या कुडीचें खाण तो तयार करून दिता तुका आतां हांगा पळया न्ही सुरू न्ही आमकां देवाचें उतार मेळटलें आतां हें देवाचें उतार मात्र न्ही हर एका शुक्रार सोनवारा आमच्या कुडीचें खाण मेळटा की ना आमकां आतां हांगा पयलें मेळूंक ना जाल्यार आमकां कांय उणें केलें देवाचें उतार आयकूंक येतल्यांक तुमच्या घरांनी कांय उणें केलें केन्नाय उपाशी हांगा मागणें जाल्ल्या उपरांत घरा वचून उपाशी रावल्ले आसा की तुमी देवाचें उतार आयकल्ल्या उपरांत ती पळया हर गरजोय तो देखून हांवें कालच्या शिकवणें सांगलें सोदा तुमी पयलें देखून आमी सोदिया आमी पयलें दे ताचे साल्वास सर्वस्तू आमकां दे Alleluia, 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 Alleluia. खंडीत दिता ताजे रास सोदून ताजें उतार आयकोची ती तान आनी बुकान घेवन तुमी आयल्यार उरलें सकट तो सांबाळटा भाव भयण 31 वर्सांत हांव तुका सांगता केदिंगच हांवें हें म्हजें काम देवाचें उतार दिवचें स्वार्थ प्रगट करचें काम करनंत आसा हांव केन्नाय हांवें म्हाका हें दी म्हाका तें दी म्हाका आदार दी म्हाका काम करूंक जाणा दी कोणायक हांवें विचारलें ना कांय उणें केलां ताणें सेवेंत बाबा भयणाक उणें केलां गे रावंक आमकां घरां उणी केल्यान गे खावंक जेवंक आमकां उणें केलां गे हें आमकां जाय जाल्लो परिस्थिती बरें हें सवलती उण्यो केल्यात गे बऱ्यांतलें बरें ताणें दिलां म्हणजे न्ही
आता पोर आमचे भाव म्हणाले पाद तशें आमकां एक वचून पळोवंक जाय वचून पळोवन नेवेत घे म्हणून जायत वसा तुमी पळया म्हणे ते वचून पळोवन फाटी आयल्या उपरांत म्हणटात कालें पातात वय पुराय गैराम पुराय मेळ्ळें पुराय तशें अशें म्हणून कांय एक नितळ ना येना आनी एकलो येजाक आयिल्लो तोय म्हणालो कशें आसा तशें म्हण विचारतना पयलींच्या हाज्या विशयांत हो ते पुराय आतां पुराय रुमांनी कांय क्लीन ना नितळ्ळी ना येना हांगा कशें हांगा खंय गैराम पळयलो जाल्यार सांगा म्हाका तुमच्या कडल्यान काडयता हांव खंय मेळ्ळें खंय जाल्लें आसा जाल्यार सांगा आतां तें मात सांगचें न्ही देवान आमकां कसले पळय विनवणेच्या मागण्या वेळार हर एकल्याच्या तोंडांतल्यान येतात बऱ्यांतलो बरो शांत वातावरण कितलो परिसर कितलो बरें वारें कितलें बरें नितळ उदक कितलो एक शांत जागो आनी कशें आमकां एक सांगाता मेळूंक ताचें उतार आयकूंक येतल्यांक तो कांय उणें करिना भाव भयणी हांगा म्हणून न्ही हांवें मस्त कडेन पळय दुसऱ्या सेवकांक पळय ताचें उतार भरान जोरान परगट करतल्या सेवकांच्या हातूंत हांवें पळयलां आयल्या लोकांक कांय उणें ना खंयचें उणें ना आनी आमकां उणें जावचें ना देखो न्हू पूण ही खबर मेळटस लोकांचो समूह ताची पाट धरून गेलो जेसून तांकां स्वागत दिलो आनी देवाच्या रासा विशांत तो तांचे लागीं उलयलो ताणें स्वागत केलो आनी जेजू उलयलो कोणा विशयांत हो तुमी कशें आसात काम कशें आसा भुरगीं बाळां कशीं आसात बायल भुरगीं कशीं आसात खावंक आसा की जेवंक आसा म्हण विचारलें ताणें लोकांक पळयल्लें आसता आनी कितें दिलें पयलें देवाच्या रासा विशयांत तो उलयलो देवाच्या रासा विशयांत तो उलयलो सदां तुमी देवाच्या रासान ताची खुशी सर वस्तू तुमकां दितलो म्हण ते उलयल्या उपरांत स्विकार केलें देवाचें उतर कोणें सत मानलें ते मुक्ली वड सांगता पिडेस्तांक गूण केलें खंय आनी गूण जावची गरज आसलेल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली देखो सबारपुटी हांगा पिडेस्त आतां म्हाका कोणी हांगा मागण्याक आयिल्ले पिडेस्त म्हणून कोणी हांव पिडेस्त फादर म्हजे खातीर मागा फादर म्हणून म्हजे खातीर म्हजे तशें कोणी येवंक नात आसल्यार पीड आमी देगेक दवरल्या वगी न्ही आमच्या पिडेक मुखार दवरला आमी जेजूक मुखार दवरला पीड आमकां आसा सेवंत आसल्यां की आमकां ही ल्हान मोठी ल्हान पीड आसात केन्नाय तुमच्या मुखार म्हाका ताळो समान म्हाका कोंकली म्हाका ताप म्हाका अर्दन दूख हय गे सांगलां गे ते सांग दिल्यान गे तूं गूण करता बाबून जायते पिट्यांचे हांगा येवच्या पयलें जावं पुरो आंग दूख गे आनी कितें ताळ्यांत धर काल गे सोमा उलोवंक जायना म्हण तशें हांगा येवन उबें रावतनाच पुरो ताणें काण सोडला सगळें खाण सोडटा तो ताजें उतर आयकतना लोक गूण जाता आनी आमी आज भलायकेंत आसा तर आमच्या कुडीच्या मात्रणी आमच्या मोतीची भलायकी जावं दी काळजाची भलायकी जावं दी आत्म्याची भलायकी ह्या जिवाची भलायकी जावं दी हांगा इनरी लिंगान तुमकां कळटा वय मू सो कुडीक संबंद जाल्ली मात्र भलायकी न्ही जिवाची भलायकी नाका गी तुमकां धैर्य बोळ सुटसुटाय उर्बा उमेद संतोष उल्हास मोग मैपास हें जिवाक संबंद जाल्ले वय की न्ही आनी आत्म्याची भलायकी पवित पोवन भगवंत पोवन भक्ती पोवन आत्म्याक संबंद जाल्ली हें आमकां दिलां ना ताणें केदाळ मेळटा ताजें उतार आयकतना आनी ताजे उपरांत गरज आसल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केलो तितल्यार सांज जायत आयली 12 जण दमदूत ताचे सरशी येवन म्हणाले आमी हांगा एक सुरे सुवातेर आसाव देखून लोकां जम्याक तूं दान सोड खंत आतां जेजूक न्ही खंत हांकां 12 जाणांक हे इतले जण आसात आमच्या कडेन आसा 2 मासले 5 म्हणटा हे रावते जाल्यार आमकां काले मेळटा बिकेचे म्हणून न्ही रांदलां थोडे फाटी न्ही रांदलां खाली 10 जाणांक 100 जाणां येयल्यार कालें करतात तुमी आज आमी रांदूं ना तुमी घरा वचून रांदून जेवा म्हणटात वय मू ते गेल्ल्या उपरांत बरें करून रांदून जेवतात रांदलें जेवतात वय गी हांगा हे शीस म्हणटात आमचे कडेन आसात 2 मासले आनी 5 म्हणटे आनी लोकांक पळोवन लोकांचो जमो पळोवन ते कितें म्हणाले आमी हांगा एक सुरे सुवातेर आसाव देखून लोकां जम्याक तूं दान सोड भोंवतणीच्या हळ्यांनी आनी भाटांनी वचून जेवण आनी बिडार बी मेळटा जाल्यार जेवण आनी बिडार पळयांनी देवाचे उतार आयकूंक आयिल्ल्या लोकांक येशीस म्हणटात खंय वचून हळ्यांनी वचून रावोवन दित ते बिडार मेळटा पळोवन दित जेवण मेळटा पळोवन दित म्हणून पण हांगासर पळयांनी की सोम्यान कशें तयार केलां ताजें उतार खरेंच आयकूंक येतलें कितलें पयस पयस थावन आयिल्ल्यां की बिडार आसा की ना हांगा आसा की ना जेवण आसा की ना हांगा
पळय न्ही कशें तयार केलां थोडे फावटी आमकां बघूंक पुरो पुरो कित्याक म्हणून हांगा देवाचे उतार सांगता त्या वरी सोड आनी सोड कालच कोणें म्हाका सुमार वर्सां पयलीं एकलो मेनिनो म्हणलो भाव गोंयचो भाव काल म्हाका हांगा लंडनांतल्यान फोन करता सुमार 6-7 वर्सां उपरांत ताचे पयलीं येयला तो ट्रिनिटी घराखाणी येयला आनी थंय गोंया रिती जातना येतलो आतां सगळें कुटाम थंय आसा लंडनांत आसा आनी काल ताणें म्हाका फोन करता विचारलें मेनीन कितें सुमार वर्सां उपरांत 7-8 वर्सां उपरांत म्हजे उडास आयलो न्ही तुमची इश्यू कोण आयकतलो म्हणलो मागीर ताणें विचारलें म्हाका आतां नेक्स्ट टायम आयल्या वेळार म्हाका येवंक जाय तें रितीर चलता गी म्हणलो पुराय ताका चलता मात्र न्ही शुक्रारचे शेनवारचे सगळो दीस आसा म्हयन्यान ते 5 दीस आसा मात न्ही आयिल्ल्यांक पयस पळयतना आयल्यार केदाळ आयल्यार हांगा रावंक बरी वेवस्था आसा ताका सांगता वय गी फादर वय गी फादर वय गी फादर म्हणटा म्हळ्यार तांची गंत कितें इतून आयिल्ल्या उपरांत तितल्या पयसतान आयिल्ल्या उपरांत रावंक आसा गी खावची जेवची वेवस्था आसा गी न्ही गे ही 2 फावटी आयिल्लीं दोनूय कुटुंबां अमेरिकांत हांव हर एका वर्सा येवंक तांकां जाय आनी दुसरे फावटी आयल्या वेळार डिवायन कॉटेज तयार जाल्लें पळोवन फादर आतां म्हज्या पुताक आनी सुनेकी हाडटा कित्याक रावंक आनी बरी वेवस्था आसा न्ही म्हणून पण तांच्या मतींत आसा म्हळ्यार थोड्यांक आतां कितें गोट्याक तुज्या गोरवांक आपूण हाडी जाल्यार तुवें कितें दाखयचें आतां गोरू येना तुजी काल गाय आनी मोस गोठ्याक येना तांकां गोठ्याक हाडी जाल्यार कितें करीचें बात्यांचे पेंट तांचे तोंडा दिवची न्ही दाखयचे दाखोवन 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 गोठ्या मुसार पळोवना तुमी आयकोनाय देखून साबार सांगते तुमकां कळीत ना हांवें सुरूत हांव रेतेन मंदिरां उबारतना हें म्हज्या मतीन सोम्यान गेल्लें तांकां संवसारी रितीन कम्फर्टेबल कर ताजे उपरांत म्हाका वळखल्या उपरांत तें सोदून येनात म्हाका सोदून येतात म्हणून समजता तुमकां आतां संवसारी रितीन थोड्यांक ते रावची वेवस्था आसा की थोड्यांक धरणीन दवरनाका थोड्यांक काट्यो जायचे थोड्यांक काले म्हणटात एसी जायची तें जायचें वय म्हण तांकां त्या रितीन तूं पयलें कम्फर्टेबल कर आनी उपरांत हांगा देवाचें उतर आयकोन जातना तांची गरज तांकां पडची ना ह्या देवाच्या उतरांची गरज तांकां पडटली हें साबार जाणां तुमकां कळीत ना हांव 3 फावटी पडटा गेला तुमकां सांगता ह्या अंका काण घेवन पयलींच्या रितीर मंदिरांत हांगा न्ही हैदराबाद थंय गेलो एक खंयसरी न्हिदोवंक जागो मेळना 3 फावटी तेंच्या पाद्र्यापाक हांव मेळोना ह्या युवाजाना काणयेन गेलो खंय मेळोना ह्या युवाजाना सांगात धरणीर आमी काली बेडशीट सोडून धरणीर न्हिदिल्लें 3 फावटी आनी हांव एका रेतेर मंदिराचो डायरेक्टर आमकां गरज म्हण दिसना एक सुमार 2000 थंय युवजान सांगता म्हणलें थंय त्या दाळा आमी आमचें एकोमोडेशन तशेंच आसा तें सगळ्यांक सांगता तें पुरा बेड्डां फुल्ल आसली देखून एका बेड्डाच्या कुशीन सायडीक आमी सकला न्हिदून आसले पूण आमकां म्हाका खाली उडास मात्र आतां पूण ते कितले दीस आसले आमी थंय कांय म्हाका हांव धरणीर न्हिदलां गे काली बेडशीट घाल न्हिदलां गे हें कांय मती केना कित्याक म्हळ्यार थंय गेल्ल्या वेळार सकाळ तो सांजनुसार ते देवाचें उतर आयकून ती गायना तो नाच तो संभ्रम ते आचारान राती एक तितली पुरासन जातना हांगा आड पडल्यार न्हिदेनाय आमचो भाव आंड्रू आतां हांगा हर एका वस्तेर येता वेळार घरांत हांव तो मांद्री हाडून येता म्हजी एक बेड वेस्ट हांगा मांद्री हाडून येता आनी उरले ते भाव बेड्डार न्हिदतना तो सकला मांद्री घालून धरणीर न्हिदता भुरगीं निंगी सारा तुमी शांती आसता पोटली बांदून दी जेता न्ही म्हळ्यार सर्त कितें भाव म्हयने हांगाय लोक खान सोदून येता आनी कितें रावंक बिडार सोदून येता म्हूण कोणाच्या मतींत आसा शिसांच्या मतींत आसा देखून जेजू कितें करता तांकां पळया न्ही इमिडिएटली कितें केलें जेजून तांकां सांगलें तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया तें म्हजें काम न्ही म्हजें काम शिकोवन दिवची होय की न्ही सबार कडेन तशें चिंतल्यार हांगा कांय आसतना जालें म्हजें काम खाली शिकोवन दिवचें म्हणलें जाल्यार आज तुमी बसूंक कदला आसतना जालें ओले आसतना जालें वय मग पूण जेजून तेंचे म्हळें तुमीच दिया खावची वेवस्था तुमी करा जेवची वेवस्था तुमी करा तांकां रावची न्हिदची वेवस्था तुमी करा म्हणटा ना कितें म्हणटात आमचे वरी साध्य ना कित्याक साध्य ना का शिसांनी ताका जाप दिली 5 उंडे मात्र आसात आनी आमी 12 जाण आसा आनी तूं एकलो ते राव 5 उंडे आनी 2 मासल्यो शिवाय 2च मासल्यो बशे गरी घालून धरिल्ले 2च मासल्यो हेर कांय आमचे लागीं ना पळया न्ही हे मोगरी मोगोर वय मू मोगोर वय मू 2च मासल्यो मेळ्ळ्यो गे हांकां
न्ही ह्या तूं त्याने कडेन लाका भुरग्या कडेन आसल्यो पूण हांगा ते म्हणटात भुरग्याचे आनी वण काण गेला तूं वच रे घरा वचून कार्य म्हणून आनी दवरल्यात तांच्या बुकेक देखून ते म्हणटात आमचे कडेन आनी एक कडेन कितें म्हणटात एका भुरग्या कडेन म्हणून भोवशा त्या हांगा ह्या हातूं परिस्थितींत आनी भुरग्या कडचें काण न्ही थोड्यांक संवय आसता न्ही तुमकां भुरग्यांच्या हातांतले काण खावची हां 2 माश्टल्यो आनी 5 उंडे आसात हेर कांय आमचे लागीं ना जाल्यार आमी वचून ह्या जम्याक म्हण खाण मोलाक घे जाय जालें थंय जाल्यार 200 दिनार म्हणून बरयलां न्ही गे आतां ना जाल्यार आमी वचाचे आनी ह्या लोकां खातीर आमी खाण मोलाक घेवन येवचें म्हणटाना दादलेस चड उणे 5000 जातीत म्हणे न्ही जेजूक आयकून कितले लोक येतालो दादलेस तितले शिकून कितली बरी आसली कोणा न्ही गे ना जाल्यार दादले येता ते सांगा बायल मनशां सेवाका फाटल्यान येतात दादल्यांनी येवचे जाल्यार शिकोवन तितली बरी आसली ताजे तसलो शिक्षक शिकोनदार ह्या संवसारांत ते जल्मोंक ना आनी मुखारी जल्मोवचो ना देखून ताका मेस्त्री तुमकां आसा एकलोसो शिक्षक म्हणलें अर्थ ताजे अर्थ शिक्षक कोणूच ना खरी शिकोवन ताणें दिल्या स्वताची शिकोवन ताणें दिल्या संपूर्ण शिकोवन ताणें दिल्या जन्मेन बरली शिकोवन ताणें दिल्या देखून तो कितें म्हणटा तवळ जेजून आपल्या शिसांक सांगले लोकांक सुमार 50 पंक्ती घालून बसया ताणी तशेंच केलें आनी सट्टांक बसयली उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो ताणें हाती घेतल्यो सर्गाक दिश्ट लावन आसल्याक पयलें कितें केलें जेजून आमी पुरपुरता न्ही इतलें बिकेचें आसा कितलें इल्लेशें आसा ताका पयलें अर्गां दिया देवान इतली भलायकी दिल्या त्या इल्ले भलायकी खातीर अर्गां दिया तुका इल्लें खावंक जेवंक दिलां त्या खातीर अर्गां दिया सुमार फेरगो मेळटाना लॉटरी उरताना अर्गां दिवंक राखा नाकात 2 मासल्यान 5 उंडे हातांत घेवन जेजू आपल्या शिसांक सांगता ताणें सर्गाक दिश्ट लायली अर्गां दिली देखून खंयचेंय काम करता न्ही तर तुवें आमकां कितें उणें केलां सम्या खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक रावंक बिडार सगळें दिलां हर एकाक अर्गां दी आनी पळया ह्या ल्हान 2 माश्टल्यांक आनी 5 उंड्यांक खातीर अर्गां दितना कितल्या लोकांक ताणें जेवण म्हटलें एका आनी उंडे मोडून लोकांक वांटूंक शिसा लागीं दिले लोक सक्कड खावन दादोशी जालो पळया न्ही येत्त जाग्यार तुमकां हांव सांगता आतां आमी ह्या हॉलांत बसून आसा वय मू सबार जाणां तुमकां कळीत ना हांगा 12 सेन्स 2 जागे आसले एक म्हज्या बाबा जोच्या नांवार आसलो तो मुकलो 12 सेन्स आनी हो फाटलो 12 सेन्स आमच्या एस्तेलबायच्या नांवार आसलो आनी जेन्ना आमकां थंय न्हू केन्ना कितें आमकां बंद करीचें पडलें जागो नासलो हांवें एस्तेल बायक इतल्यांच विचारलें बाये तुका एक ह्या जाग्या खातीर हांव तुवें काण घेवन दिता म्हणून हो थंय कंपावंड घाल्लो जागो काण घेवन दिलो आनी 12 सेन्स 26 सेन्सार पळय हांगा हें ल्हानशें हॉल बांदून हाडलें आनी जाय जाल्ली वेवस्था आमी केली 2014 इसवेंत खाली सुरवाती खाली 12 सेन्स 26 सेन्साचेर हें हॉल जालें ल्हानशें कॅन्टीन जालें तें जनरेटर रूम केलें आनी तें काल म्हणटात टॉयलेट पब्लीक टॉयलेट केलें ताजे वयर एक ल्हानशें मिनी हॉल करून मागण्याचें साल केलें तितलेंच आज भाव भयणीन कितें केलां हें ल्हानशें देवान दिल्ल्या खातीर अर्गान दिवन आज आमकां पळय हेंच मात्र आसा गी थंय डिवायन टावर आसा थंय डिवायन कॉटेज आसा आनी थंय सगळें मैदान आसा स्टेजी तयार जाल्या पुरा जाल्या वय मू बरते 1.5 एकरोस जागो हांगा खाली 26 सेन्सांत हांव न्हू 1.5 एकरोस जागो ताच्या माना खातीर महिमे खातीर ताणें आमकां तयार करून दिला अर्गांधीजी की नाका एकच पटी गी 14 तो आतां 25 कितलीं वर्सां लागलीं 10 वर्सां लागलीं अरे ल्हान तुका कितें म्हणटा देवाचो आदार आशिर्वाद मेळटा तूं अर्गां दिवनूच राव सडत वेता वाडत वेता आनी एक दीस तुका कळटो फेरगोत सगळो सर्गत उक्तो जाता देखून अर्गां दिवंक देखून आमी म्हणटा अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गां हांव दिता अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकाराक मुखार वाचून काड सकट दादोशी जेवले
सडीत उरलेले कुडके एकठांय करताना 12 दाली जातीत ते तांणी भोवन काडले. आता पळयान गी चक्कट जेवल्यात 5000 दादलेच ते जेवल्यात आनी दादले कितले जेवतात तुमकां कोत्ता बायल मनशां अर्धे जेवल्या रे आनी भुरगीं कितले जेवल्या रे दादले दोड्या मापान जेवतात की ना तितले जेवणी 12 दाली उरली खंय 12 दाले आनी ते कुटके बोरून काडले खंय आनी जातीत तांणी ते बंद काडले. आतां हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां 12 दाली कित्याक आतां हें खाण जावं परत एक अजाप असली खाण कितें देवाचें उतार ते 5 उंडे कितें सुरविल्ले 5 बूक ताका तोरां म्हणटात आंब्याचें तोरां न्ही जुदेवांचें धर्मशास्त्र तातूंत 5 आनी ते सुरविल्ले बूक आटापून आसात. ह्यो 2 माश्टल्यो कितें पोरणो सल्लो आनी नवो सल्लो वय म्हणून आतां 12 दाली म्हणटा 12 शिसांक कित्याक दिल्यांत घरा व्हरून दवरूंक न्ही वांटूंक आनी तशें वांटताना कितें जाता भाव भयणीनो जेन्ना तूं देवाक दिताय ताचो मान महिमा स्थान आनी कितें आमचे तावन तूं आशेता तें सकट आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता देवूच येता तुका आदार दिवंक आशिर्वाद दिवंक. ऐका आमी वाचता जेनेसीस चॅप्टर 14 वर्स 18 to 20. सालेमाचो राय आनी परमोन्नत देवाचो याजक मेल्किसेदेक अब्राहमाक उंडो आनी दाकासरो हाडून आयलो. पळय न्ही ह्या जगत येता अब्रामासरची उंडो हाडून येता आनी दाकासरो हाडून येता. आतां तूं उडास करा हें अब्रामाच्या काळार जालां वय मू पूण जेजूच्या काळार वो उंडो न्ही वो दाकासरो न्ही हें दाकारोस न्ही आमकां जेजून कितें दिलां ताजें उतार ताजें मास जावन आनी ताजें सरगत आमचें पिवन जावन दिलां वय की न्ही जिवीत जावन दिलां वय की न्ही. आनी ताका आशिर्वाद दिवन म्हणालो परमोन्नत देव सर्गा संवसाराचो रचणार अब्राहमाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. ह्या जगत आयला मेल्किसेदेक परमोन्नत देवाचो याजक देवान धाडलोले याजक. आतां त्या विशयान आमी इल्लेशें आयकुया. एब्राहम बरयल्लें पत्र 7 वळ 1 to 3 ऐका. एब्राहम बरयल्लें पत्र 7 वळ 1 to 3. हिब्रूज चॅप्टर 7 वर्स 1 to 3. हो मेल्किसेदेक कोण ऐका सालेम गांवचो राय सांगातास परमोन्नत देवाचो याजक दुस्मान रायांक पाडावकन पाटी येतेल्या अब्राहमाक तो मेळोंक गेलो आनी ताचेर अब्राहमान कितें केलां ताच्या पुतण्याक लोताक त्या दुस्मान रायांच्या हातांतलो सोडोवन हाडला मात्र न्ही जें कितें तांणी लुटलें तें सकट तो घेवन आयला. कित्याक 318 जाणांक मात्र व्हरून गेलो आनी जायते राय ताजे कोण ताज्या पुतण्या विरोध म्हळ्यार लोता विरोध उपराटले वय मू आनी ताका बंदिवान जावन येल्लो. पूण अब्राहम येता काली 318 जाणांक घेवन येता आनी त्या सर रायांक 2 पंगड करून तांकां संपूर्ण तरान सोलवून आपल्या पुतण्याक तो फाटीं हाडटा मात न्ही कितें लुटलें तें सकट तो फाटीं हाडटा आनी त्या दाळा पळया देव कितें करता आनी ताचेर ताणें आशिर्वाद घालो. ह्या जागाक धाडटा मेल्किसेदेकाक धाडटा. मेल्किसेदेक म्हळ्यार अर्थ दिला ते मेल्किसेदेक म्हळ्यार कितें ऐका मुखली वळ ताकाच ते अब्राहमान आपणा लागीं आसलेल्या सगळ्यांचो दांत एक वांटो दिल्लो. देवाचो आशिर्वाद इल्लेशे आसतना तुमी दितना ताजो आशिर्वाद तूं जोडटा. मेळ्ळ्या आशिर्वाद परतून अर्गान दितना आनी कितो सट दिता सडीत मापान दिता तुका. आनी मेल्किसेदेक नांवाचो पयलो अर्थ नितीचो राय देवाक मानवाली नीत तूं पाळटाना पळया न्ही. आनी दुसरो अर्थ तो सालेम गांवाचो राय. सालेम गांवाचो राय म्हळ्यार सालेम म्हळ्यार कितें शांतीचो राय. पळया हे 2 संगती मातेवाच्या वांजेलांत ती जेजून सांगला 5 वळ 9 आनी 9 आनी 10 ऐका. समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. पळय आपल्या पुतण्याक सोडून हाडलो पळय तांकां म्हण येतालें ताणें बरो वांटो घेतला बरो जागो घेतला तो वसोनी म्हणून पूण आपल्या पुतण्या खातीर अब्राहम धांवता आनी ताका कशें सोडोवन हाडटा पळय. आनी शांतीचो कितें म्हणटात संबंद तो परत जोडून घेता. देखून हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा शांती समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटाना देवाक मानवाले म्हणटाना देवूच येता. मेल्किसेदेकाच्या नांवान तो येता तुका आशिर्वाद दिवंक तो येता. मुखार नीती पासोत दगतणी भोगतात ती कितली बागी सर्गींचे राज तांचे. आतां फाटीं वचो 7 एब्राहम बरयल्लें पत्र 7 आनी वळ 26 जावन 20 आनी 6 ऐका.
वो मेल्किसेदेक असो याजक आता कोणाक सरी केला ताका पूण जेजूचे याजकपण जेजूच्या याजकपणाक सरी केला आणि शाश्वत बालता शाश्वत याजकपणाक सरी केला आणि कित्याक तो ससनाक जियेता ससनाक तो जियेता अजुनी तो उरले याजक आयल्यात गेल्यात मेल्यात पूर्ण ते माती जाल्यात पूण वो याजक शाश्वत याजक ससनाच्या ससनाक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो म्हळ्यार अत्वो आनी कोणी न्ही अब्रामाक आशिर्वाद दिल्लो कोणे यस जेजून श्रेष्ठ याजक जावनूच त्या दाळा ताची वळख आमकां जावना पूण आतां जाली की ना आतां जाली की ना आमकां वास तशें आसतना आपणा मारिफात देवाक लागीं सरतेल्यांक सर्व काळी तारण दिवंक तो सकता आतां 20 आनी 26 वळ वास असल्या एक श्रेष्ठ याजकाची आमकां गरज आसली आतां आनी तुका आनी म्हाका आमकां आसा एक श्रेष्ठ याजक सासनीक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो याजक तो जावन आसा कोण जेजू ख्रिस्त वाच मुखार तो पवित्र तो निर्दोशी तो निष्कळंक तो आणि पातकावीन आईबावीन खतावीन तो वेगळो केल्लो ताका वेगळो केला देखीन भाव भयणी आज ह्या याजकाच्या कितें म्हणटा सावळेंत आमी आसा तर ताजे एकवटांत आमी आसा तर आज कितें सकट तुका राखोन आसा पळया देखून वो एकवट जेजू समें आनी की चड मापान जोडूंक देवान आज तुका म्हाका आमकां वाट उक्ती केल्या देखून देवाच्या उतार सत मानया मात्र परत परत देवाच्या उतार ताजी कूड म्हूण स्विकार करया परत परत ताणें वारयल्लें तें रगत त्या वरवीं तुका म्हाका आमकां ससण्याच्या मरणांतलो ताणें निवारला आनी आमकां जिवीत दिला म्हणलें सत मानून घेवन सदांच सोम्याच्या एकवटांत रावूंक देवा लागची कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. जीवन मुझे काणे जाऊं पिता संतोषा भक्ति पूरी समर्पिता स्वीकार करेदा हस्त्या तोंडान हाडला हांवें करे बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान जीवन मुझे काणे जाऊं पिता संतोषा भक्ति कोणी समर्पिता स्वीकार करेदा हस्त्या तोंडाला हांवें करे बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान घे बापा स्वीकार कर घे बापा काणी घे बापा स्वीकार कर घे बापा काणी म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलें सामून तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या अमानाक आनी महिमेक आमच्या निखे पोटसभेच्या दावाक सर्विस्पोर मानून घे. सर्गीच्या बोमोगळा बाप्पा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकाच कुर्साच्या बलिदाना मुखांतर मनशांची सळ काळाची सर फातकां तुवें धुवन आमकां त्या फातकांतलें सोडयलां आनी एक सासणीक याजकाच्या त्या रेळ याजक वर्गाची तुवें आमकां केलें देखून ह्या फुडां तुज्या एकवटांत आसूंक आनी पवित्रपणान जिवंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासोंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय फातकांतलें आमकां सोडून जाका आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां आमच्या उद्दारांत ताणें कूड घेतलें तो मौन हेसालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका जोडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता.
Povet, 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 povet दरबारांचा सर्वेस पोचतो सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा ऊन सर्गे तुका जय ऊन सर्गे तुका जय ऊन सर्गे तुका जय सर्वेश्वराची नावे येतात जय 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 ऊन सर्गे तुका जय ऊन सर्गे तुका जय ऊन सर्गे तुका जय. बापा करस तुम पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदिनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणून तुमी समज घेयात आनी आंतले पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान सचणी कराराचें रगत पतका जें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारोवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगट होया जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्या येतालो. बापा जेच्या मोरना स्वताच्या पुनः जिवंतपण समी भक्ती निवडा आस करता व जिवित सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता तुझ्या मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता जेजूची कूड रगत सेवतले आमी समेस्त तांकां पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर केप्री तुमी विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे म्हणजे देव परजस तुज्या भितर जेजू क्रिस्ता सोमे सोडवून दामोळ खाल्ल्या बावट तांचो आमचो बावट गट कर कर त्यास एक वाटान आमी जे शंकर त्यास उजवाडांत आमी सला शंकर आनी त्या सदैव एक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तुका क्लूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें पर जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव खंय मरे देवाची सांगाती बागेन धर्मदुतांनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान तो सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तो आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवारांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें नांतार मोरणांतलें सर ताच्या कोट्यापणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें पातकांतलें संवसारीक रेस्काच्या आशांतलें मारे कारक्याचे पिडे शिड्यांतलें सर रेतीच्या अपयांतलें आनी काळोखांतलें सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सुस्नेकाय कुशालकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दे सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतें सर पातकांतलें तूं सुटे आनी सर आकांतांतलें सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटची पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसवेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी खुशे परमान तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजें तें राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां.
देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमी आज जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी संक येता ती आमच्या जरतीन ख्यास ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक बलें वखत तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे. म्हाका पावना पूण तुज्या कांय सुत्रान म्हाका भलायकी क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळो. आमेन. सुमिया काळजांत तूं ये, धनिया भिडरांतल्या ये, तुज्या मांसाक पोसूंक तूं ये, तुज्या रगतान सोडूंक तूं ये. सुमिया काळजांत तूं ये, धनिया भिडरांतल्या ये, तुज्या मांसाक पोसूंक तूं ये, तुज्या रगताक सोडूंक तूं ये. उंडो हाती घेवन बापाक भेटयलो, तुज्याच हाताक मोडून शिसांक तो वाटलोय. घेया आनी खाया म्हूण तांकां दिलोय, सासणी जिविताची खात्री जालोय. सुमिया काळजांत तूं ये, धनिया भिडरांतल्या ये, तुज्या मांसाक पोसूंक तूं ये, तुज्या रगतान सोडूंक तूं ये. सर्गीच्या खाणा आमकां तूं पोसता, सर्गीच्या जेवणा दिता सुवासकां. तुज्या आदारान आमकां सांबाळताय, सासन जिवीत तुजी फावो करताय. सुमिया काळजांत तूं ये, धनिया भिडरांतल्या ये, तुज्या मांसाक पोसूंक तूं ये, तुज्या रगताक सोडूंक तूं ये. उबरार उबो रावून दारार तूं मारताय, ताणो तुजो आयकून दार काडूंक सांगताय. आमच्या घरा भितर खुशीन तूं सरताय, आमच्या बराबर जिवनाक बसताय. सुमिया काळजांत तूं ये, धनिया भिडरांतल्या ये, तुज्या मांसाक पोसूंक तूं ये, तुज्या रगतान सोडूंक तूं ये. सुमिया काळजांत तूं ये, धनिया भिडरांतल्या ये, तुज्या मांसाक पोसूंक तूं ये, तुज्या रगताक सोडूंक तूं ये. प्रार्थोया. सर्गीच्या मोगाळा बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तान वरयलेल्या त्या रक्तावरवीं आमची सर फातकांत धुवन काडून आज परत तुज्या सवंतांनी आमकां एकवटायलां. देखून हो एकवट सदांच आमी जोडलेलो, केदींच आमी होगडाय नाशें एकवटांत रावन आनी चड आनी चड बरें जिवीत जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर, आमी संघाच्या त्या जेवणाचेर, जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर, सेवा दितल्या सेवकांचेर, विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर, तसेच हांगासर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपला आशीर्वाद घालो. आमेन.
वसोनी आत क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार